Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa platform in association with Goa Plus News channel. आज हांव आसा गोंयच्या एका अशा जाग्यार ज्या जाग्यार आमी केन्ना ना केन्ना आमच्या लायफान एकदा तरी पावल्यात आसतली. ते मागीर स्कूल पिकनीक आसूं, फॅमिली पिकनीक आसूं, ते म्हणल्यार एंटीक मार्दोल. पूण ह्या इतले व्हडले क्रिएशना फाटलो जो फेस आसा प्रदीप शेट, आज आमी तेंचे कडेन उलोवया, तेंची एंटायर जर्नी पळोवया. तशेंच हे एक्वेरियमा बद्दल, एंटीक मार्दोला बद्दल तेंचे कडेन खूबश्यो खबऱ्यो करया. लेट्स गेट इनटू द लाइफ ऑफ सर प्रदीप शेट. सर वेलकम वेलकम एबीस. तुमचे एक थोडोसो 2 मिनटां मेळटली म्हाका उलोवपाक तुमचे कडेन. हांगा जस्ट कितें आसा पळय तें म्हाका तुमी इन डिटेल सांगात. डिटेल सांगपाची गरज ना, हे अनुभवपाचे, सांगून काय जावचें ना. आतां हो थीम जो आसा म्हाजो, तो थीम असो आसा की गोंयान ट्युरिस्ट येता, ते गोल्डन बिचीस पळयता, समुद्र पळयता, पण त्या समुद्राचे भितरले कितें आसा ते दाखोवपाची जबाबदारी हांवें घेतलेली आसा. आनी गेली 15 वर्सां हांव जे जीवन म्हणजे आमी पाताल लोक म्हणटा पळय, ते पाताल लोक आमी दाखयता. आनी हांव सक्सेसफूल दाखोवपाक शकलो इतक्यात लागून कारण हांवें नवी थिमां घेतली, नव्यो आयडिया वापरल्यो आनी हे सगळे कलेक्शन केले. आनी जे कलेक्शन म्हाजे कडेन आसा, सर्वसामान्य मनशाक तेजी नांवां पासून खबर आसचेना, तेज्या बद्दल म्हायती खबर आसचेना, इतकी म्हायती हांव दिवंक शकता. कितली अशी आसतली भितर? भितर म्हाजे कडेन अरावंड आतां 52 टँक्स आसा, पण तितून 4 जम्बो टँक्स आसा, म्हणजे ज्यो व्हडल्यो टँक आसा आनीक बाकीच्यो ल्हान आसा. म्हणजे ल्हान म्हणजे 1.5 फूट बाबा हे आसा. आनी हे म्हाजे पळय हांगा आसा न्हू, हे आमचे सेल्फी पॉयंट. हांगा वेगवेगळे सेल्फी घेवंक गावता. आतां ही दोनी बायल आसा, त्या मदीं एखादी बायलेन आपले तो माथ्यार पाटलो घेतलो जाल्यार त्या बरोबर कम्युनिटी भितर ती इनवॉल्व जाता. मागीर बायल एखादें नुस्तें इकता तें दाखोवंक गावता, तूं परचेस करता तें दाखोवंक गावता. तो म्हाजो स्टिंगरे आसा, त्या स्टिंगरेचेर तूं रायडींग करूंक शकता, बसोन थंय रायडींग करूंक शकता. मागीर हे आसा ममेड आसा, थंयसर तुवें रावन आपलो ममेडचो हे करूंक गावता. अशें वेगळे. आनी हांगा हे शेल फिश आसा, तितून वेगवेगळे पॉजीस मारूंक शकता. फॉर एक्झाम्पल योगाचे ध्यान तुवें करूंक शकता. शेष विष्णू भाशेन रावन आतां हे करून वेगवेगळे स्टायली करून हांगा लोक ना. हे प्रत्येकाक आयडिया आसता. सेल्फी करपी आसा तांकां एक आयडिया आसा, ते नवीन नवीन हांगा घेतल्या नंतर ती आमी कॉपी करता आनी आमी मागीर दुसऱ्याक एडवायस करता. अशे फोटो. फुडले आमी बसून उलोवया, खूब कितें आसा तुमचे कडेन उलोवपाक. सो सर, आयडिया खंयच्यान आयली ही फूल एंटीक मार्दोलाची? तशी आयडिया म्हटल्यार हांव जेन्ना म्हज्या गांवान असो सोशल वर्क करतालो, क्लब चलयतालो, तेन्ना कितें जालें, आमी एक सोशल वेलफेअर बोर्डाची आमी एक अशी 8 दिसाची पिकनीक घेताले, ट्रीप घेताले आनी कोल्हापूर गेल्ले आमी. अशें तर शाहू महाराज पॅलेस आसा पळय, थंयसर एक एक्वेरियम आसलेलो, फीश एक्वेरियम. आनी तो एक्झॉटीक फीश एक्वेरियम आसलेलो, म्हणजे कसले साया उदकाचे, गोड्या उदकाचे नुस्तें आसलेलें. आनी ज्या दिसा तें पळयलें तेन्ना म्हाका दिसलें कितें फकाणां करून घेवन बसल्या काय म्हणून. येदी बारीक बारीक नुस्तीं घेतलेलीं. पण तेन्ना ऑर्नामेंटल फीश आनी एक्झॉटीक फीश आसा पळय तेज्या बद्दल म्हाका कांय खबर नासलें. पण हांवें चिंतता आसतना कितें हे अशें घालच्या पेक्षा आमच्या थंय चणकां मेळटा, बाम म्हणून सरपा भशेन मेळटा, मागीर पफर मेळटा, अशी वेगवेगळी आमचे कडेन फीश आसा. ती व्हडली फीश दाखयतली जाल्यार लोक खूश जातली अशें म्हाजे तकलेन आसलेली. आनी म्हाळशेच्या कृपेन जेन्ना हांव हांगासर वेर्णा येयलो तेन्ना हो म्हाका प्लॉट मेळ्ळो. हितून हांव धन्यवाद करता आमचो प्रभाकर गांवकर, तो साग्या वयलो MLA आसलेलो न्हू, ताणें म्हाका भरपूर फावर केलो हो प्लॉट मेळपा खातीर. आनी हो प्लॉट मेळ्ळ्या नंतर हांवें हांगासर आवयच्या नांवाचेर एक ल्हानशें हें घातलें, इव्हेंट म्हणजे बर्थडे करपाक असो हें घातलेलें.
पण ते चल्लें ना. म्हाका तशेंच सुचलें. हांवें ते तेन्ना ल्हान आसतना चिंतलेलें की फिश एक्वेरियम आमी व्हडलो घालूंक शकता आनी आमच्या दुर्बाट भरपूर नुस्तीं मेळटा ती हाडून घालपा. पण तेन्ना म्हाका टॅक्निकली कांय हें नासलें, आयडिया नासली की नुस्तें हाडून हांगासर थेयलें जाल्यार ताका कितें कितें लागता, ऑक्सिजन लागता, मागीर तेजें फिल्ट्रेशन लागता. हांव म्हाज्या गांवठी पद्दतीन घरा कडेन प्रयोग करून पळयलें आनी घरा कडेन प्रयोग करतकीर ते सक्सेसफूल जालें ना. हांगासर हे CMFR म्हणजे सेंटर फिशरीज डेव्हलपमेंट हें आसा पळय, एक कारवार हें आसा, ताजो एक सायंटिस्ट मेळ्ळो डॉक्टर फिलिपोस म्हणून. तो म्हणलो आपूण आयडिया तुका दिता. म्हणजे तो आयडिया म्हाका एक जर्मनचो मनीस मेळ्ळो. ताणें हांगासर एकटो जर्मनचो मनीस हांगासर रावता तो, तेणें आयडिया दिली आनी दोगांयच्या सहकार्यान हांवें तें सुरू केलें. पण तें म्हाजें तितकें सक्सेसफूल जालें ना. मागीर हेज्या नंतर आमी कितें केलें की पयलीं आमी चलयलो आनी तेन्ना सादी 50 रुपया तिकेट आसलेली कळ्ळें. पण तो एक्झॉटीक फिशां कमी आसलेली, आमचे मरीन आसलेली. पण तरी पूण ते म्हणजे जशें क्लिनिनेस ताका जाय आसलें, पळोवपाचे दृश्टिकोन जो पळय आसा न्हू वायट म्हणजे रीच दिवपाक जाय आसलें तशें नासलें नॉर्मली. पण लोकांक आवडटालें तें. तर मागीर हांवें केलें थोडोसो जास्त इन्वेस्टमेंट घेतलो, म्हणजे 4-5 कोटी रुपया घातले आनी एक्सपान्शन केलें. आनी तेजो असो केलो की असलो एक्वेरियम इंडियन आनी दुसरो ना. हे केन्ना केलें पूण? हे 15 वर्सां जालीं. 15 वर्सां पयलीं केल्लें. आतां कोरोनाच्या 1 वर्स पयलीं हांवें हो एक्सपान्शन केलो. एक्सपान्शन आतां केला? हय, कोरोनाच्या पयलीं म्हणजे 4 वर्सां जालीं. आयडिया येवपाचें कारण म्हणजे कितें आसा, म्हाका म्हाळशेची सामकी कृपा आसा. हें आसा पळय म्हाळसा, म्हाका सदांच पळयता. हांव कांयच नकळो पण हांव सगळेंच जाणा, ही म्हाजी हें आसा परिस्थिती. फॉर एग्जाम्पल आतां रेस्टॉरंट हो प्रकार आमकां खबरूच नासलो. ज्या दिसा म्हागेलें रेस्टॉरंट तें सेटअप जालें तेन्ना सेटअप करता आसतना सगळें स्टेनलेस स्टिलाचें हांवें सामान हाडलें आनी एकटो येयलो आनी मडकी कशी घेवन येयलो. हांवें म्हटलें की पिशें लागला काय म्हणजे इतके स्टीलचे हाडटा आसतना हो मडको हाडला. तर मला तो तंदूर म्हणपालो. कितें तंदूर जाल्यार आमी स्टीलचो हाडूंक शकना. तंदूर स्टीलचो जायना. म्हणजे ज्या दिसा हांव रेस्टॉरंट घालूंक सोदी त्या दिसा म्हाका तंदूर कितें तें खबर नासलें. पण जशें जशें हांवें हें सुरू केलें तेन्ना म्हाज्या आयडिया येयली. पण हांवें तर सगळ्यान बरें कितें केलें तर हांवें मार्केटींग बरें केलें. कारण मार्केटींग करता आसतना हांवें केन्नाच पयलो 6 म्हयने फायदो हांवें केन्ना पळोवना. लोकांनी खूश जावन वचपाचें आनी एकटो मावथ एडवर्टायजींग चड जाली म्हाजी. बरें जेवण दिलें तशें म्हणून हो रेस्टॉरंट आनी एक्वेरियम हो कॉन्सेप्ट सुरू जालो. मागीर म्हाका खूब लोकांनी टॅक्सी ड्रायव्हरांनी सपोर्ट केलो. तितून एक मेन्शन करपा सारकें फील गोवा म्हणून एक कोलव्याचो जो ट्रॅव्हलर आसा, म्हणजे जो बसीन लोकांक भोंवडयता, तेणें जर म्हाका इतको सपोर्ट केलो. तेणें सांगलें तूं गोंयकार मरे, तुवें घातला मरे, आपूण तुका सपोर्ट करता. आपल्यो 10च्यो बसी हांगासर उबे रावतले म्हणून. तो कोलवाचे जितके कस्टमर आसलेले म्हणजे हॉटेलांनी रावताले ते कलेक्शन करतालो आनी टूर पॅकेज करतालो. तेणें म्हाका नांव तेजें म्हाका खबर ना, पण तेणें म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी तेणें केल्या नंतर म्हागेलो सगळो फामाद जालो. आनी हो कॉन्सेप्ट म्हाजो जो आसा तो तुमकां सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता की म्हाजे कडेन जे फीश कलेक्शन जें आसा मरीनचें तें इंडियन कोणा कडेन ना. ही म्हणजे छाती ठोकपणे सांगपा सारकी गजाल आसा. तेजी जर्नी कशी स्टार्ट जाली रेस्टॉरंटाची? रेस्टॉरंटाची जर्नी म्हणजे अशी आसा की हांव सद्दां युनिक विचार करपी मनीस. नंबर 1 त्या जाग्यार येवपाचो प्रयत्न करता. आनी त्या हितून कितें जालें, जेन्ना हे रेस्टॉरंटाक म्हाका जागा मेळ्ळी तेन्ना कितें जालें की थीम घेतलें हांवें. खंयच्या एका थीम घेवचें पडटा. सगळे रेस्टॉरंटां अशीं मडगांवच्यान पणजे ये पर्यंत 50-60 रेस्टॉरंटां आसतलीं. पण 50-60ांची सगळीं रेस्टॉरंटां सोडून म्हाज्याच रेस्टॉरंटान लोक कित्याक येता, म्हाज्याच रेस्टॉरंटान मनशान कित्याक येवंक जाय, हेजें एक थीम घेतलें हांवें. थीम घेता आसतना कितें केलें, आमी तिरुपती बीन वयताले, आंध्राक वयताले, थंय केळी पानाचेर जें जेवण पळयलें काय ना, आमचो तो जेवण बरें आसतात पण त्या बरोबर पयलीं तुजें मन आसपाक जाय. तूं इवन तूं दोतोरा कडेन पासून गेलो आनी दोतोराचेर विश्वास ना आनी तेणें वखद दिलें तें घातलें, तितून बरो मनीस जावंक शकना. पयलो त्या दोतोराचेर विश्वास आसपाक जाय. हांव म्हाजें नांव घेयना. म्हाज्या गांवान एक दोतोर आसलेलो, मातसो मारपी, इंजेक्शन करतना कडकडटालो, पण हातगूण बरो आसलेलो. तो इतको पियाता आनी जरी आसलो लोक तेजेच कडेन वयताले. पयशे घेयनासलो व्हडलेशे, 5-10 रुपया त्या टायमार घेतालो.
सोशल वर्कर असलेले, पण लोक ते सकाळी मारून पासून तो तेकडे गर्दी जाताली. तशेंच जेवण पासून हो फॅक्टर जो आसा, पर्रीकर आमचो सदांच म्हणटाले जेवण गोड काय उतार गोड काय म्हणून. मनशाक उतार गोड आसपाक जाय. जेन्ना उतार गोड आसतले तेन्ना तुजे कडेन लोक येता. आनी हे करता आसतना हांवें युनीक तर कितें केलें म्हणजे सगळ्या कडेन जेवण मेळटा तें वेगळें कितें मेळ्ळें तर हांवें केळीचें पान घेतलें, त्या पानार सर्व करपाचें ठरयलें. त्या बरोबर नॉर्मली जितकी रेस्टॉरंटां आतां कितेंय नांव आसूं, कितें म्हाज्या पेक्षा गिरायक जास्त करूंक नांव चड आसूं, पण हो कॉन्सेप्ट जो आसा पळय थालीक तो हांवें बदल्लो. पयलीं रायस प्लेट म्हटल्या नंतर कितें येतालें, रायस येताली, कडी येताली, एक फीश फ्राय येताले आनी तिसऱ्यो आनी किसमूर येताली. पण ह्या हितून आनीक हांवें जास्त वाडयलें. हांवें वाडयलें तर कितें वाडयलें, आमट तीख हाडलें. आतां ह्या आमट तीख म्हणटा पळय ती सांगटाचें जाता, वागोळ्याचें जाता आनी मोरी जाता, हेजें आमट तीख. आतां नॉर्मली हालीं लोकांक चड बरें कितें आवडटा जाल्यार चणाक जे आमी हाडटा तेजी बोडका जी मेळटा ते बोडकाचे जे पयले हे करता हेड आसता ती कट करून तेजे सुकें खूब जाणांक आवडटा. कारण कितें त्या बरोबर मासूय लोकांक गावता, हे चोखपाक मेळटा म्हणून तेवूय करता. अशे 4 प्रकारचे आमट तीख करता. कुल्ल्यो पळय म्हणटा त्यो कोणें केन्ना हाडूच नासल्यो आनी कुल्ल्योय हांवें हाडल्यो तितून. म्हणजे ती पयली थाली दिताली तितून हे 2 आयटम हे केले. एक केळें एक एड केलें तितून गांवठी, म्हणजे कारण हांव फोंड्या रावपी आसल्या कारणान आमच्या फोंड्या 2 बाजार जाता, बुधवार आनी शेनवार. थंय आमकां केळ्याचे व्हडले घट गावता, हांव ते कलेक्ट करता. अशें करून हांवें हो थीम आसा तो पळय आसा न्हू, म्हणजे थाली हेजो कॉन्सेप्टूच चेंज केलो. त्यानंतर बाकीचे हांव नांवां घेयना, पण बाकीच्या लोकांनी त्यानंतर ही थाली करता आसतना तें केलें. पण चूक कितें केली, म्हाजे कडेन गावता तें आजुनूय तेंचे कडेन कितें गावना तर हांव जें जेवण करता पळय तितून फॉर एक्झाम्पल आमट तीख करता तेजो थीक ग्रेवी आसता आनी मेथो म्हणटा पळय मेथो तो आसता. कुल्ल्यो आसा पळय तितून कितें करता बाकीचे हितून कडी कशी करता पातळ आनी तितून एक पीस घालता. आमच्या 2 पीस 3 पीस आमच्या हितून कुल्ल्यांनी आसतली. आनी जे म्हाज्या हितून जे थाली म्हणून जो प्रकार आसा ते खंयच्याय रेस्टॉरंटान गेले जाल्यार बायलां रांदता आनी तितून नो कलर नो फ्लेवर. हो कॉन्सेप्ट म्हाजो सक्सेस जालो सगळ्यांत. मागीर खूब जाणांनी रेस्टॉरंटां घातली. म्हाजी तशी आर्थीक परिस्थिती नासली नाल्यार हांव गोंयभर सगळे ब्रांचीस घालतलो आसलो. हेजे वयल्यान हांवें सुरू केलां. हे जाले ह्या एक्वेरियमाचे आनी ह्या रेस्टॉरंटाचे. पण तुमचो बिझनसाचो करियर कसो स्टार्ट जालो? करियर म्हणजे कशें आसा, हांव शाळेन पासून वयता आसतना म्हाका मातशें बिजनस लायन दाखोवपाक जाय आसलो. फॉर एक्झाम्पल आमी शाळेन वयता आसतना कितें करतालो, ताळखिळ्याची भाजी आसताली ती काडटाले आनी अशी थेयताले आनी आमीच म्हणून विकताले. म्हणजे धंदो करपाची जी तकलेन हें आसलेली ती म्हाजी सक्सेसफूल जाली. मागीर कशें जालें, बापूय मडगांवच्यान नुस्तें हाडटालो, दुर्बाट बाजारांत तो विकतालो. पण थंयसर कितें करप आसलो, चुट्ट्यो घेवप आसले आमी बांगडे गुंतपाक आनीक सायलाचे खोले ते घेवन थंयसर वाटे भरपाक रावप. वाटे भरता आसतना मागीर बापायले 10 रुपया 5 रुपया चोरप आनी केन्नाच चोरला म्हणून हांव केन्ना मडको खेळोंक वचना, सोरो पिवंक वचना, भाजी पाव खावप आनी अशें हॉटेलांनी खावप. ते सगळें खावपाचेच इफेक्ट जालो आनी कांय करप ना. पण कशें आसा, ल्हान आसतना पासून म्हाका धंद्याची वोट थंयसरल्यान लागली. हांव तुका स्वता सांगता, आज बापायले हांव नुस्तें विकतालो. विकतकीर कितें जालें, हांव 10वेक फेल जालो. 10वेक फेल जातकीर कितें 1 वर्स तें नुस्तें विकलें हांवें परत. पण म्हाका नुस्तें विकपाचोय नासलें, म्हाका नुस्त्याचो एजंट जावपा आसलेलो जाल्यार इम्पोर्टर एक्सपोर्टर असो विचार करून हांवें बेजीक घेतलेलें तें. पण मागीर कितें जालें की हांव 11वेक गेलो. 11वेक वयता आसतना हांव दामोदर कॉलेजीन मडगांवां गेलो आनी मडगांव वयतकीर कितें केलें हांवें, सकाळच्या दिसाक नुस्तें विकप आनी 2:15 बेगीन 12:30 थंय तें सगळें कवळोवप आनी गरम उदक केल्यार तें न्हांवप आनी वचप. वयता आसतना म्हाजी अशी परिस्थिती आसा, खवळां आसलेली हातीक लागलेली आसली काय ना, ती सुकली काय ना ती अशी बसलेली आसताली, ती अशी खवळां काडटाले आमी. म्हणजे इतके पर्यंत आमचें हें आसलेलें. आनी 11वी थंय केली आनी पळयलें थंय चड पयस वयचें पडटा म्हणून मागीर परत 12वेक एडमिशन हांगासर घेतलें, फोंड्या घेतलें. आनी 12वेक एडमिशन करता आसतना धंदो बरो चलपाक लागलो, पयशे मेळपाक लागले. 12वेक हांव पास जालो. पास जातकीर हांवें विचार केलो कितें ग्रॅज्युएट तर जावंक गेलो, 3 वर्सां वयता. म्हाका तर कारकून जावपाचो नासलो ना कोणालो सर्वीस म्हणटाची करपाची नासली. हांवें कितें केलें, 12वी जातकीर आनीक हें केलें ना,
धंदोच करतलो म्हणून रावलो. पण धंदो करतलो म्हणल्यार म्हाजो भाव आसा पळय तो एमआरएफाक नुस्तें घालतालो आनी नुस्तें घालता आसतना त्याने तो कॅन्टीन कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या कॅन्टीन कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाजी वळख केली आनी त्याने म्हाका सांगलें कितें तूं धंदो करतलो हिंदीन सांगलें तूं धंदा करेगा मैं तुमको महीने में 5,000 कमा के देगा. माझ्या पण आयच्या काळात ते 5 लाख जातले कळ्ळें. हांव उमेदीर आसलो त्याच तितून आसलेलो हांव तेन्ना एमआरएफान हांवें सुरू केलो. तितून एक कारकर म्हणून परचेजन आसलेलो आनी करता म्हणून एक ऑफिसर आसलेलो. त्यांचे म्हाजेर इतके बसले मन बसले की ते म्हाका धंदो दिवपाक लागले आनी तो धंदो करून हांवें सुरवात केली. थंयतल्यान मागीर कितें केलें हांवें चिंतलें आतां त्याच एमआरएफान एकूच धंदो उपकारता ना थंय सिवील कॉन्ट्रॅक्ट केलें. सिवील कॉन्ट्रॅक्ट करतकीर कितें जालें तेवूय बरें चल्लें आनी ते परतकीर म्हाज्या तकलेन विचार येयलो फाल्यां सकाळीं म्हाजे आनी हांव मातसो अट्टी मनीस हेजेर सत्यान चलपी मनीस म्हणल्यार फाल्यां सकाळीं एमआरएफान म्हाजे जर ताणें म्हाका सांगलें तुका नाका म्हणून फाल्यां सांगूं शकता न्हू म्हणून हांवें कितें केलें म्हाजें आनीक कंपनी वाडोवपाक लागून हांव क्रॉम्पटनान गेलो. क्रॉम्पटनान म्हाका लेबर सप्लाय म्हणून कितें गावलो कंटेनर लोड करपाचे गावले आनी कंटेनर एक्सपोर्ट जे जाताले फॅन ते हांवें लोड करून दिवप कारण ते लोड करता आसतना काळजी अशी आसलेली की कंटेनर इकडे तिकडे हाडलो जाल्यार ते पडो जायनासलें. बट थंय धंदो करता आसतना कितें जालें की जेन्ना हें जालें हांव मदीं तेन्ना 92 अयोध्येक राम मंदिराचो हें आसलेलो आंदोलन आसलेलो 90 हांव गेल्लो परत म्हाका कमी दिसपाक लागलें म्हणून हांव हांगा गेलो अयोध्येक गेलो जे बाबरी ढाचो उडयला पळय त्या कामाक गेलो आनी हांगासर मातसो धंदो हाडलो म्हाजो. ते मागीर बेजार जातकीर कितें जालें थंय प्रॉब्लेम कितें जाताले की लेबर हाडले हांवें ते एक्सायजाचे क्लियरन्स जायना म्हणून ते लेबराक ते पेमेंट दिवचो पडटालो कारण ते तो पर्यंत लोड करूंक गावनासलो. हांव आसतना तो मॅनेज करतालो पण ते 4 हितून आमचे 10 दीस जे आमी अयोध्येक गेल्ले पळय थंयसर म्हाका तो इफेक्ट जालो आनी मागीर हांव परत हांगासर येतकीर पळय तो धंदो केलो. तो करतकीर म्हाका जर्मन रेमेडीज जे आसा कॅडिला म्हणून आसा थंय म्हाका काम मेळ्ळें. थंय हावजकीपिंगचें काम केलें. मागीर तसो हांव वेर्णा येवनाका तेन्ना हांव वेर्णाक सगळ्यो कंपनी म्हाजे कडेन आसलेल्यो अरावंड म्हाजे कडेन 57 कंपनी आसलेल्यो. तांकां कोणाक 50 कोणाक 200 कोणाक 100 अशें करून हें करून मागीर तसोच म्हाका शिपयार्डान काम मेळ्ळें मागीर एसेंब्लीन काम मेळ्ळें. अशें करून म्हाजो धंदो इतको फाट वाडलो आनी इन बिटवीन तेज्या म्हाका हो प्लॉट आसा तो अलॉट जालो म्हणजे प्रभाकर गांवकाराचें हांवें नांव घेतलां पळय तो एमएलए तो सांग्या वयलो आसलेलो तेणें म्हाका खूब मदत केली आनी हो प्लॉट मेळून दिलो म्हाका आनी हो प्लॉट मेळून दितकीर खरें म्हाजें तर फिचर आनी हें जालें तें ह्या प्लॉटा नंतरूच जालें. कारण हो नांव दिता आसतना पासून हेका हांवें कितें दिलें एंटीक मार्दोल कारण कशें आसा म्हाका रेस्टॉरंट घालपा आसलेलें आनी त्या रेस्टॉरंटान बार घालूंक जाय आसलें तेन्ना म्हाका म्हालसा बार एंड रेस्टॉरंट हें नाका आसलें. हितून म्हाळशेचें नांव येवकूच जाय हो म्हाजो अट्टास आसलेलो. म्हणजे म्हाजो एक एडवर्टायजींग डिजायनर बीन जो पळय मार्शेलान रावता संतोष तारी तेजे कडेन हांवें हो प्रश्न म्हणलो म्हाका देवाच्या नांवार बार एंड रेस्टॉरंट नाका. त्याने म्हाका आयडिया दिली कितें तशें करूं नाका म्हणलो मूळ हांगासरलें जागेचें नांव घालुया म्हणजे आतां फॉर पंढरीचा राजा पंढरपूरचा राजा म्हणजे विठोबा जाता म्हणजे तशें म्हणून तो हें काम करुया एंटीक मार्दोल हें नांव घालुया म्हणपालो म्हणजे ऑटोमॅटीक एंटीक मार्दोल म्हणजे म्हाळशेचें नांव येयलें. पण म्हाका डायरेक्ट देवाचें नांव येवंक जायना असलें म्हणून हांवें माड्डोळचे म्हणून मार्दोल पोन्ने माड्डोळ एंटीक म्हणजे पोन्ने माड्डोळ म्हणजे पोन्ने माड्डोळ त्या हितून म्हाजें हें थीम आनी जेका गोंयची म्हायती आसा जेका कितें आसा त्या नांवाचो अर्थ तेका कळटालो दुसऱ्याक सांगचो पडटालो. फॉर एग्जाम्पल तुका पासून सांगता की तुका नवीन कळटे तकलेन एक्चुअली तोच क्वेश्चन आशिल्लो की एंटीक मार्दोल नांव कशें आयलें काय म्हणून. एंटीक मार्दोल म्हणजे पोन्ने माड्डोळ मूळ हांगासरले आमी तशें पयलीं दैवत ब्राह्मण आमचे हे आसा म्हणजे आमचो तो हेजो आसा जातीय हे आसा आमचे हिंदू भितर तितून आमी दैवत ब्राह्मण आमी कशें केलें हांगासर देवी आसलेली आमची म्हणजे तशें मूळ आमचें आयकूंक गेलो जाल्यार आमी 1000-1500 वर्सां पयलीं बंगालच्यान येयल्ले. बंगालच्यान येयल्ले मागीर म्हाळशेची हांगा स्थापना जाली 1000 वर्साचें पोन्ने तें देवूळ आसलेलें आसा अजुनी आतां तें रिन्युवेट केलें आनी हे म्हाळशेचे हे करतकीर बाटाबाटी जावं नाका हांगा तेंच्यांनी पयलीं पुर्तुगेजांनी हांगासर बाटाबाटी सुरू केली आनी हे देवीची मुर्ती घेवन आमी रासय गेले. रासयच्यान पलतडीन जे पळय गेले ते दुर्बाट रावले. दुर्बाट रावतकीर पोटाचो प्रश्न आसलेलो नुस्तें मारलें आमी नुस्तेकार जाले आनी फुडें जे पळय गेले ते शेट वेर्णेकर ते सोनाराचें काम केलें. हांगा कोण सोनाराचें काम करूना कोण हें करतलो कारण आसलेलेच नुस्तेकार
तेन्ना पोटाचो प्रश्न सुट्टलो काय भांगरा करतलो. हय पूण दैवज्ञ ब्राह्मण तुम्ही आशिल्ले मागीर तुम्ही जात चेंज केली. आमी जात करून ऑटोमॅटिकली काही वर्सां नंतर जात चेंज म्हणून त्या खातीर किंवा विधी करच्यो लागना. धंदो केलो म्हणटकीर तूं आतां शेट आसा म्हाजे कडेन सैरीगत करूं येवना कारण कितें तो नुस्त्याचो धंदो करता. पूण हे इतले सगळे करपाक त्रास कितले पडले. पळय त्रास म्हणजे आय एन्जॉय माय वर्क, आय एन्जॉय माय बिजनेस. म्हाका त्रास हो शब्दूच ना कारण कसो म्हाजो जगपाचो हे आसा पळय तो वेगळोच आसा. लोक पळय ज्या जाग्यार विचार सोडटा थंयसर म्हाजो विचार चालू आसता. फॉर एग्जाम्पल हांवें म्हाजो धंदो करता आसतना हांवें 2-3 गजालीचें सामकें हें घेतलें आसता. हांवें केन्नाच नोकरी करूं ना, केन्नाच एक दिसाची कोणा कडेन चाकरी म्हणटा नोकरी चाकरी म्हणटा ती करूं ना. हांव डायरेक्ट धंद्यान गेलो आनी कितें बल्सान कांय नासतना. आतां कसो गेला ती स्टोरी सांगीत जाल्यार खूब लांब आसतली. ना सांग. ना ना म्हणजे कशें short आसा सांग. इन शॉर्ट सांगपा म्हटल्यार हांव जेन्ना MRFान सप्लाय करपाक गेलो तेन्ना कितें जालें की तांकां मटेरियल सप्लाय करपा आसलेलें. हांव 150 रुपयान मुंबय वयतालो तांकां मटेरियल हाडून दितालो कळ्ळें. ताका व्हडलेशे पयशे लागनासले कारण MRFाची सिस्टम कितें आसलेली सोमारा बील दिलें जाल्यार बुधवाराक मेळटालें आनी बुधवाराक बील दिलें जाल्यार शेनवाराक मेळटालें. 2 दिसूच पेमेंट उरतालो आनी ते पयशे मेळटाले आनी म्हाका आठवड्याक तेन्ना 1000-2000 अशें म्हाका आठवड्याक मेळटाले म्हणजे 5-6 हजार म्हणजे त्या टायमार खूब आसलेले. 30-35 वर्सां 90ची गजाल सांगता 35 वर्सां जाली आतां तेन्ना म्हणजे 8,000 रुपया मेळप म्हणजे आयचे 80,000 रुपया मेळप कळ्ळें. आनी थंयले ऑफिसर इतके बरे आसलेले की ते म्हाका फावोर करताले. ते केल्या नंतर हांवें मागीर चिंतलें की आनी वायट करपाक जाय मागीर हांव वायट करूंक गेलो आनी वायट जालो. पूण स्टार्टिंगाक लॉस बी जालो. पयलीं हांवें 89 रुपीजचे हांवें सप्लाय केल्ले आनी 150 रुपया खर्च येयल्लो म्हाका. पण जिद्द धरली कारण म्हाजे कडेन तितकी कापासिटी धरली म्हणून हांव स्कुटर व्हरतालो फोंड्याच येतालो फोंड्या साकून बशीन MRFान वयतालो कारण पेट्रोलाक इतकें हें नासलें. 9 रुपया लिटर पेट्रोल आसलेलें 9 का 6 रुपया पेट्रोल आसलेलें त्या टायमार. पण हें केलें पण जिद्द धरली पळय एकदां तें परत फाटल्यान वळोन पळोवना. हांवें केन्ना सुटी म्हणटा ती घेवना. ह्या जगान 2च मनीस आसतले हांव आनी मोदी जो देशा खातीर हें करता आनी हांव धंद्या खातीर हें करता. सुटी म्हणटा ती म्हाज्या हितून लायफान नाच. ऑफकोर्स वास्तवीक कितें सादारणशी आर्थीक परिस्थिती बरी आसल्या नंतर फॅमिलीक घेवन भोंवपा लागून जगांच्यो बऱ्योचशे म्हणजे 20-25 कंट्रीज भोंवला हांव. तितकीच म्हाजी मजा कळ्ळें. किंवा आतां म्हाजी अजुनूय हांव बायलेक तेन्ना हांगा बंद आसता काय हांगा चालू. म्हाजो 365चो बिजनेस खंयचोय आसूं. संडे बी हॉलिडे ना. ना हॉलिडे म्हणटा ती कसली हांवें पळोवच ना. इवन चवथी दिसा पासून थंय गणपती पुजलो जेवण जालें काय हांगा येतलो चक्कर मारतलो वयतलो. हॉलिडे हो म्हाज्या हितून येत ना थिमूच ना कारण आय एम एन्जॉयींग. आतां हांगासर येयल्या नंतर पळय तुज्या किल्या कडेन एक वळख जाली जाल्यार ते वळखीन हांव तुजे कडेन उलयलो. म्हाजे बापूय आवय कितें आसलेलो तुजे कोण फॅमिली आसलेले तेंचे सगळ्यांची चवकशी करपाची संवय आनी तितून म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. हांवें लोकांक उतरां बरी दिलीं आनी त्या उतरांनी म्हाजो गोडवो जालो. आतां बरेच लोक कितें आसा म्हाजे कडेन उलयता अर्दवरान गेला तो गेल्या नंतर म्हाका तें यादूच ना तो कोण कितें तो 15 दिसांनी गावत जाल्यार ताका हांव वळखच ना. पण तो सांगता आसतना कितें सांगता म्हाका कोणाक दुसऱ्याक तो आपलो प्रदीप शेट आपलो फ्रेंड म्हणून काल पासून हांव कोवळ्या जात्रेक गेलो म्हाका 7-8 जाणांनी अडकिलो पण 7 जाणांनी अडकिलो बायल म्हाका म्हणलो तो कोण म्हाका खबर ना. पण हांवें ताका रेस्पेद दिता ते पद्दतीन. पण सांगपाचें तात्पर्य आसा कितें हो धंदो गोड्या हितून चलोवप. हांवें म्हाज्या हितून मुद्दल सांगला त्या प्रमाणे केन्नाच हांव जॉब करूं ना केन्नाच हांव सोरो म्हणटा तो पिवना केन्नाच हांवें कोणाक नागोवना आनी केन्नाच हांव फटींगपणां उलयना. म्हणजे पयशे मेळपा लागून जावं मारून घालपा लागून फटींग उलयना. कोणाकूय जर सांगलो आतां फोन करता आसतना खंय आसा रे तूं म्हाका ताका खटोवपाचो आसा ताका सांगता हांव ना लागीं आसा पावलो पळय ब्रिजार पावलो येतकीर ताका सांगतालो हांव पणजेच आसलेलो उदक हांव तुजे खोटें उलयलां आतां खरें उलयता म्हणून अशें सांग म्हाका संवय सद्या हांव तें फटींग बिटींग उलोवंक वचना. लायफान हांव एन्जॉय केलां आनी म्हाजें मत अशें आसा की खूब जाण म्हणटा नागयल्या शिवाय कोणाक फटींगपणां केल्या शिवाय धंदे बिंदे चलना ही झिरो कारण कसो आसा तुका आज 100 रुपया मेळ्ळा ते 100 रुपयान तुवें सॅटिस्फाय जावपाक जाय. तर तूं सॅटिस्फाय जावना जाल्यार मागीर तूं अश्यो कामां करून 200 रुपया जोडूंक वयता. पण म्हाज्या हिसपान हांवें कोणाकूच नागोवना कोणाचेच पयशे खावना कोणाच कडेन फटींगपणां करूना. म्हाका पासून आतां सगळ्यान व्हडलो त्रास जाता तो खंयचो
हांव सोशल हितून वयता, सोशल हितून कामान वयता, असे लोक हांवें पळयल्या की फकत खावपाचें आनी चरपाचें, थंय कट मारपाचें फकत. आमी कितें म्हणटा, म्हाजें कितें मत आसा की आमी लोकां कडल्यान पयशे घेवन येता, ते कश्ट केल्ले लोक आमकां बरें करपा लागून पयशे दिता. पण प्रत्येकाक जर पळयलें जाल्यार फकत अशें संस्थेन काम करप आनी खंय तरी चोरप खावप, ह्यो तो प्रकारान म्हाजो खूब जाणां कडेन पटना. पूण अशें तुमी पळयलां जाता तें? म्हाका चडश्या संस्थांनी हांव गेला पळय तेन्ना अशेच लोक गावल्या तेन्ना वायट दिसता. बरोबर म्हणल्यार कितें अशें करतात? ना, म्हणजे आतां एक फंड जालो काय ना, तितून त्याचो स्वार्थ आसता. तो आपलो जर वळखीन हे करता, आपलो बिझनेस करता, आतां वळखीन खंय तरी कामाचेर 100 रुपया आलो 150 रुपया लावप, असलें खूब जाला. तें म्हाज्यान पटना. म्हणून बरेचशे संस्थेनी म्हाजें हें जायना. पूण तुमकां सेट जावपा टायम कितलो लागलो? ना, हें सगळें नॅचरल. देवीची कृपा आसा म्हाका माळशेची. सेट बीन तसलें कांय खबर ना. अजून पासून हांव जो आसा न्हू, म्हागेलें लग्जरियस जर कितें आसलें, एक सँडल किंवा बूट लागता म्हाका, बरी पॅन्ट शर्ट, हेज्या पलीकडे म्हाका भांगर लागना काय ना, दोरे घालून भोंवता. म्हणल्यार लायफ सारकी सिंपल जगपाची म्हणटा. सिंपल पण अपडेट, कपडे बरे जावपाक घालून इतकेच भोंवपाचें. बेश्टेच व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन बीन भोंवपाची उमेद ना. आतां चेडो मातसो व्हडलो जाला म्हणल्यार तो म्हणटा ही गाडी घेवया, ही गाडयेची अशी फिचर्स आसा, तेका हांगा पणजेच पावपाचें आसा, आमकां कितें करपाचें आसा. पण कितें आसा, काही तश्यो गजाली करच्यो पडटा. जाल्यार हांव म्हाका गाडी हांवें म्हाका ब्रिजास येयल्या, बाकीचे त्यो सगळ्यो 50-50 लाखाच्यो गाडी आसा म्हाज्यो. त्यामुळे म्हाका तशें नेट मारपाचें म्हणटा ती संवय ना. नेटां म्हाका आवडना. आनी कपडे घालता ते म्हारग काय नॉर्मल? 1000 वयल्यान म्हाजो पॅन्ट येवची ना, म्हणजे 1500 रुपयाची पॅन्ट येवची ना वयल्यान, आनी शर्ट म्हाजो 1000 वयर वयतलो, म्हणजे 1200-1100 जावंक शकता. पण तशें हेजे बिल्लाचे बीन कपडे पणजे पळयलो, एक मिटरूच ताजो 5-5 हजार, ते केन्ना घालूंक वचना. पळोवन येता केन्ना केन्ना, पण घालूंक वचना. पूण इच्छा जाता असले घेवपा जाय म्हणून? ना, घेवंक हांव समज दुकानांनी घेवंक शकता तेगेले. पण कशें आसा, वर्थ दिसपाक जाय. वर्थ आतां मुंबय वयतकीर हांव कितें करता, देवूळचो म्हूण आनी खंयचो शोरूम, लिबर्टीचो शोरूम आसा पळय, तेन्ना एक्झिबिशन तेजे सेल आसता. बरी सँडलां दिल्यार हांव ती उठयतां. आनी एक सँडल कशें आसता, 8,000चे 12,000चे सँडल म्हाका 3,000क मेळटा. हांव ती उठयता केन्ना केन्ना. मन जालें आनी हितून गेलो, आवडले, ते कितकेय पयशे आसा हांव घेता. पण बेश्टेच व्हडले व्हडले कोण तरी ब्रँड सांगता म्हणून वचून थंय, तें म्हाका आवडना. म्हणजे घेतल्याक हांव काय म्हणिना, प्रत्येकाचे विचार आसता त्या प्रमाणे. हांव म्हाज्या हितून सिंपल लायफान हांव खूश आसा. म्हणल्यार कमी पयशांनी जर बरें मेळटा जाल्यार ते तुमी घेता? वर्थ म्हणटा हांव तुका, जास्तूय पयशे दिवन घेता, पण वर्थ दिसोंक जाय. कमी पयशांनी जर बरें मेळटा. हांवें एकदां म्हाका याद आसा, हांवें देवूळचे एक सँडल घेतलेले, ते हांवें म्हाका दिसता जगूय भायर वयता आसतना इतके घालून वयताले, पांय इतके कम्फर्ट दिताले म्हाका. तसले म्हणजे 8,000 रुपया तरी पडलेले, 8,000चे घेवपी न्हू, 3-4 हजाराचो घेवपी 8,000चे घेतलेले सँडल म्हाका ते इतके वापरूंक गावले. म्हणजे 4 सँडल म्हाजी तितक्यान जातली आसली, इतके बेस्ट म्हाका सँडल गावले. म्हणजे तशें हांव पळयता, वर्थ पळयता. म्हणजे सवाय घेता असोय न्हू आनी म्हारग घेता असोय न्हू, ते वर्थ दिसपाक जाय, तेन्ना हांव ते 100% घेता. पूण आतां तुमकां दिसता की मातशें डिफिकल्ट जाला कित्याक कॉम्पिटिशनां वाडल्यात बी म्हणून? म्हाका कॉम्पिटिशन आवडटा, म्हाका कॉम्पिटिशन करपाक जाय. करता तुमी आतां कोणा अजून करता न्हू. पणजे हांवें खूब पाट्यार जितकी रेस्टॉरंटां आसलेली, नांव आसलेली थंय हांवें घातले. म्हाका प्रॉब्लेम थंय तर पार्किंगचो म्हाका प्रॉब्लेम लागला म्हणून म्हाजें मातशी गर्दी कमी जाता. पण एक मुंगार आनी सोमार आनी ब्रेस्तार सोडलें हांव फूल आसता. कॉम्पिटिशन करपाक नाका म्हाका. एक अर्दें हांवूच मोनोपोली करता. आतां हांगा कॉम्पिटिशन ना म्हाका, वेर्णाक कॉम्पिटिशन ना. पणजे आसा, फोंड्या आसा. आतां फोंड्या हांवें हॉटेल घातलां पळय, त्या हॉटेला सायडीक हांवें घातलेलें, त्या नंतर 7 हॉटेलां येयल्या सरावंडींग, 7 का 8 कितें तरी हॉटेल आसा. थंय कॉम्पिटिशन आसा. म्हणजे तें कशें कॉम्पिटिशन आसा, थंय बजेटीचे लोक आसा. बेश्टेच थंय आतां आमी हांगा 300 रुपया थारी विकता, थंय 240 रुपया विकता, 60 रुपया. म्हणजे जे प्रॉफीट मार्जीन आसा तेच वयता. पण ते एक म्हाज्या गांवान आसचे, म्हणजे म्हाजे वळखीचे आसा, तांकां बरें जेवण दिवपा लागून फोंड्याच येयला. पण फोंड्या हांव तसो हायली इनकम करिना. हायली इनकम हांव वेर्णा आनी पणजे करता. पणजे मेन हांगा आसा तें एक्वेरियम, तेतून कितें स्पेशल आसा? आतां एक्वेरियम हो तुमकां फॅक्ट सांगता. कोल्हापूर हांवें हो शाहू महाराज पॅलेसी फुडल्यान एक एक्वेरियम आसलेलो, आनी तो एक्वेरियम हांवें पळयतकीर मनान धाडलें म्हाजें. मागीर म्हाका हांगा जागा गावली, केली ती. आतां म्हाजो एक्वेरियम आसा पळय, तितून फरक सांगता.
इंडियन जितके एक्वेरियम आसात ते पळया. हांवें सादारण 7 ते 8 कोटी म्हणजे 5 कोटींनी एक्सटेंशन केलां आनी 3 कोटी हांवें म्हाका पयलीं म्हणलें 8 कोटीचे म्हाजो इन्वेस्टमेंट आसलेलो ते पयशे म्हाजे भरले. पण हांवें जे पळय वेगळे थीम कितें केले म्हणटा ते तुमकां हांव स्पेशली सांगता. त्या खातीर मुजरत तुमी म्हाजे कडेन हांगासर भेट दिया. म्हाजो एक्वेरियम जो आसा तो मरीन लायफ, खाऱ्या उदकाची नुस्तीं. हे एक्वेरियम जो आसा तो इंडियन खंयसरूच म्हणजे खंयसरूच ना. कलेक्शन जे म्हाजे कडेन आसा, लायन फिश, बटरफ्लाय फिश, फायंडींग निमो, ईल फिश, सी अनेमोन, टेंटिकल अनेमोन, सी स्टार, लॉबस्टर्स, मागीर ईल फिश, म्हणजे जे कल्पने भायर आसा असली नुस्तीं आसा. आतां तुमकां हेजें उदाहरण म्हणून एक सांगता. तुमी फायंडींग निमो पिक्चर पळयलां आसतलें. त्या फायंडींग निमोन जे पिक्चरान पळय हितून कार्टून फॉर्मान जे पिक्चर आसा त्या तुमचो निमो म्हाजे कडेन आसा. आतां हे निमो म्हटल्या नंतर निमो आनी ताका क्लावन फीश, ओरिजिनल सायंटिफीक नांव तेजें क्लावन फीश. आनी हो निमो फीश आसा पळय इतकेच लोकांक खबर आसा. पण म्हाज्या एक्वेरियमान येतकीर तुका त्या निमो बद्दल सांगता. जे आतां लोकांकूय कळोंक जाय. हो निमो फीश आसा पळय जल्माक येता आसतना सगळे मेल येता, फिमेल जल्माक येना. आतां फिमेल जल्माक येना जाल्यार भुरगीं खंयतरल्यान जातलीं, जनरेशन थंय स्टॉप जातली. पण देवान असो तेजी वेवस्था करून थेयल्या, देवाचो असो आशिर्वाद आसा, तांकां असो आशिर्वाद दिल्लो आसा, दे कॅन डिसायड टू चेंज देअर सेक्स. निमो फीश जे आसा पळय ते मेल जल्माक येता, ताका देवान अक्कल दिलें आसा की वरदान दिल्लें आसा की ते अशें डिसायड केलें म्हाका बायल जावपाक, म्हाका बायल जावपाक, बायल जाता. आनी एकदां बायल जाली काय ना परत मेल जावंक गावना. मेळना ना. हांव गुगलाचेर सर्च करा तुका गावतलें सगळें. आनी मेलांतल्यान फिमेल जावपा जाल्यार मेलाच्यान फिमेल जावंक एकदांच गावता. एकदांच हें करपा मेळटा. परत तो मागीर मेल जावंक गावना. ओके. म्हणजे ही कोणाक खूब जाणांक खबर ना. जेन्ना हांव म्हाज्या टुरिस्टांक हांव स्वता गायड करूंक वयता तेन्ना अशें आनी आसूंक शकता काय ना. फॉर एग्जांपल हे सोडा, हांव आतां खूब कडेन भोंवत आसता. काल हांव आतां लक्षद्वीप वचून येयलो. सी अनेमोन म्हणून आसता, फुलां आसता भितर. आतां तूं गेल्यार पळय फुलां कशीं आसता सारकी, दशणीची फुलां आसता पळय तशी ते फीश कळना ते. आतां त्या फिशान आनिकूय फीश आसा त्याच टायपची. सी एनिमोन आसता, टेंटिकल एनिमोन आसता, कार्पेट आसता, क्लब एनिमोन आसता, मागीर टच मी नॉट आसता. ही एकूच फॅमिली आसता. फॉर एक्झाम्पल पफर फीश गोंयान आमच्या दुर्बाट बीन कितें म्हणटाय का की बाणकोचो म्हणटा. ते म्हाजे कडेन 6-7 वरायटी आसा बाणकोचेच. पण म्हाज्या दुर्बाट जे गावता पळय ते हांगा आसा पळय तांकां खबरूच ना हे अशें बाणकोचें आसता म्हणून. कळ्ळें. म्हणजे तुमी बऱ्याच फावटी बिचार वयतकीर अशे फुल्लेले फीश दिसता पळय मेल्ले ताका पफर फीश म्हणजे ते पफ करता आनी मरता तेजे आसा. अश्यो भरपूर म्हाजे कडेन थीम आसा, आयडिया आसा. फॉर एक्झाम्पल आनीक जर सांगपा आसा जाल्यार तुका स्टिंगरे आसा, मागीर ईल फीश आसा. हेज्या बद्दलूय आसा म्हाजे कडेन. ईल असो आसता की मोरे ईल आसा, कॉमन ईल आसा आनी एक इलेक्ट्रिकल ईल आसा. तो ईल पळय आसता ताका हातल्यार करंट मारता, म्हणजे लायटीचो करंट मारता पळय ताका ईल, इलेक्ट्रिकल ईल म्हणटा हेका. ह्यो अश्यो गजाली आसा त्यो कोणाक खबर नासता. इलेक्ट्रिकल ईल म्हणून आसा पळय ताका उदकान वचून जर तुवें हात लायलो तुका शॉक मारता. इलेक्ट्रिकल ईल म्हणटा. हे म्हाजी नांवां न्हू, ही सायंटिफीक नांवां. आनी मागीर तुमकां नॉलेज खंयच्यान येता ही म्हणल्यार ही नुस्तीं आसा तुवें म्हणून कशें कळटा? खरें तर सांगू जाल्यार तुका म्हाका भरपूर सिक्रेट आसा पण ते थोडेशे सिक्रेट सांगता. म्हाका नॉलेज पळय आसा ती हांवें गुगलाचेर बीन पयलीं कितें केल्लें म्हाजे सायंटिस्ट जे आसलेले तेंच्यांनी शिकयल्लें. आनी त्या नंतर कितें केलां हांव केन्ना केन्ना काही फटाशो मारता पळय तेन्ना मागीर ते म्हणना ना ना ते न्हू ते हेजे अशें आसा. जे ल्हान ल्हान भुरगे पळय जे पळय बरे हुशार आसता, जे पळय डिस्कवरी चॅनल पळयता, जॉग्राफिकल चॅनल पळयता तांकां खूब म्हायती आसता ते आमकां सांगता. म्हणजे हे करून हांवें व्हडलो तो साचो तयार केल्लो आसा. काही गजाली म्हाका खबर आसा, काही लोकांक हांव सांगतकीर ना पात्रांव ते अशें न्हू ताका अशें आसा हें सांगतात. ती नॉलेज म्हाजी वाडल्या. हें हांगासर शिकला आनी कांय ना. त्या खातीर पुस्तकां जावं चड हें करूं जाय. आनी मागीर ती नुस्तीं आतां एक्वेरियम बांदतात कोणूय चल तेतून नुस्तीं खंयची खंयची जाय तें कशें कळटा? ना तशें नासता. म्हाजो कॉन्सेप्ट जो आसा तो मरीन. पयलीं तुका 50% वयर नुस्तीं आसा पळय ती हेजी आसतली खाऱ्या उदकाची. कळ्ळें. आनी ती खाऱ्या उदकाची नुस्तीं जी पळय आसा तेजो कलरफूल रंग पळयत न्हू. हांव पयर लक्षद्वीप गेल्लो
स्पेशली म्हणजे आता हांवूय लोकांक सांगता फ्लायटाची इतकी तिकेट सवय आसा 2.5 वरांचे फ्लायट आसा 4,000 भितर तुका फ्लायट गावता फकत तेजे बिडिंगान तूं सक्सेस जावपाक जाय तेंचे बिडिंग आसता पयले 10 सीट आसता पळय ते कमीचे आसता मागीर ते वाडून वयता जशें मागीर 20 सीट 50चे फ्लायट आसा मुद्दाम तुमकां टायम गावलो जाल्यार लक्षद्वीप चला आनी स्नॉकलिंग करा थंय इतके हे आसा म्हणजे खजानो आसा नुस्त्याचो हांव काल पळोवन येयला आतां काल म्हाका फ्रेंडान म्हाका सगळें वॉट्सॅपाचेर धाडलां ही पळय ही नुस्ती आसा ही नुस्ती आसा थंय एक ट्रिगर फीश जो आसा तो इतको ऑर्नामेंटल आसा क्राउन ट्रिगर आसा ऑर्नामेंटल बाकीचे ट्रिगर आसा पॅरॉट फीश आसा पळय आमचे कडेन एकूच कलर मेळटा हांगासर पण तेजे कडेन कितके वरायटी कलरचे आसा हे खूब थंय पळोवंक गावता खरो जर तुमकां मरीन लायफ तर एन्जॉय करपाचें आसा जाल्यार लक्षद्वीपचे सवाय भितर तिकेट हे घेवपाचें फ्लायट घेवपाचें आनी थंय रावपाची वेवस्था बरी आसा होम स्टे म्हणून आसा थंय 2,500 भितर हे गावता घर गावता AC रूम विथ टॉयलेट सगळें गावता फक्त थोडेशें बार्गेनींग करचें पडटा आणि असा एक्सपान्शन करपाचो ना एक्सपान्शन हांगा करपाचो ना पणजे आतां एक जागा पळयल्या हांवें पणजे आनी एक टनल एक्वेरियम करता कारण लोकांक तेजी गरज आसा पणजे हांव रोखडोच आतां एक 2-4 म्हयन्यांनी हांव टनल एक्वेरियम करून एक्वेरियम घालूंक सोदता त्या खातीर गोवोरमेंटा कडेन उलोवणी आसा चालू आसा ट्युरिजमा कडेन उलोवणी आसा ते सक्सेस जालो जाल्यार हांव बरो एक एक्वेरियम दिवंक सोदता आनी एक गजाल विसरलो हांव तुमकां सांगपाक कलेक्शनान नंबर 1 हांव आसा पण हेज्या पेक्षा जगान ज्यो गजाली ना त्यो म्हाजे कडेन आसा हांगासर तूं सी अर्चिन हातीन घेवंक शकता शंख स्नेल जिते तुका पळोवंक गावता म्हाजे कडेन हांगासर लॉबस्टर आसा पळय तसो हातीन घेवन गावता तेजें फिलींग इतकें आसता कारण हातीन घेवपा मेळटा हातीन दाखयतो जाल्यार हातीन अशें हातीन धरून तूं फोटो काडूंक शकता जिती नुस्ती ते मुवमेंट करता तुज्या हातीर जेन्ना आसतना मुवमेंट करता ते पळोवंक गावता तेज्या शिवाय म्हाजे कडेन सी अर्चिन म्हणून सांग ते आसता आतां तुका दाखयता न्हू एक जालें दुसरी गजाल म्हाजे कडेन प्लेईंग ईल फीश आसा आतां तूं प्लेईंग ईल फीश म्हणजे कितें तुमी जर केन्नाय दुर्बाट जावं बानोड्या गेले कर्नाळे गेले आमचे सायडीक जाल्यार तुमकां इचना म्हणून मेळटली इचना कोणाक म्हणटा खबर आसा एखादें बारीक बायल मनीस आसा आनी ती पता पता करून चड उलयता ताका इचना भाशेन बोवाळ घालता म्हणटा अशें ती इचना पळय म्हणटा ते स्लिपरी आसता आमी ते अशें हातीन काडटा आनी तुज्या हातीन दिता तूं खेळोंक शकता म्हणजे ती बुळबुळयल्या कारणान ती फुडें वयता स्लिपरी आसता तूं तसो हातीन दीत धरलो काय ना असो प्लेईंग फीश ते जगान कोणूच करिना लॉबस्टर कोणूय जगान दिना हांव आतां बऱ्योच कंट्रीक वला मागीर सी कुकुंबर येदो व्हडलो सी कुकुंबर तवशे पळय म्हणटा आमी तशें समुद्री तवशे म्हाजे कडेन आसता ते अशें हातीन दिले येदे हाडले काय ना ते अशें आवाळून मागीर असो बॉल कसो जाता हें सगळें तुका पळोवंक गावता दुसरी म्हाजे कडेन कितें आसा कासव आसा तोवूय तुका असो हातीन धरून दिता तो तुका बायट बीट करिना ताका आमी ट्रेन करता कासव हातीन ट्रेन करता आतां हे जे कासव म्हाजे कडेन एक्वेरियम आसा पळय ते ट्रेन केल्ले आसा आनी विदावट ट्रेन केल्ले ते टँकांनी आसा ते जर घातले जाल्यार तुका घास मारतले हे घास मारचे ना ते ती म्हाजी ट्रीक आसा ट्रेन कशें करप तांकां ते म्हाजे सिक्रेट आसा ते ट्रेन करता आनी त्या नंतर म्हाजे कडेन जर सगळ्यान व्हडलें कितें आसा तुजे सायजीचे म्हाजे कडेन नुस्तें आसा ताका आरापामा म्हणटा आरापामा म्हणटा ताका आनी फ्रेश वॉटर डॉल्फिनूय म्हणटा ताका जर हांवें जर नुस्तें काडलें येल्ल्यो घातल्यो जर ताल्ल्याचे अशें उडयले भितर ते आवाज करता जे 250 रुपया तिकेट काडटा ते एकाच आयटमान तेजे पयशे पडटा हे जगान खंय तरूच दाखयना आनी ते खंय आसा आतां भितर आसा व्हडले टँकात आसा पळय तितून आसा तेज्या शिवाय म्हाजे कडेन एक फीश टँक असो आसा तितून मेल फीश आसा आतां ते मेल फिशाची स्पेशलिटी अशी आसा ते बायलांकूच किस करता दादल्यांक किस करिना हे ते नुस्तें जें आसा भितर तूं बायल मनीस गेले काय ना ताका ते अशें करता आनी जर तुका किस केलें ना जाल्यार तुवें आय लव यू म्हणपाचें आय मिस यू म्हणपाचें आनी तुका किसूच करिना जाल्यार तुजें नशीब खराब आसा ताका हांव काय करूंक शकना तांकां कळटा खरें तुका हांव दाखयता न्हू प्रत्यक्ष म्हाजे लास्ट टँक जी आसा तितून किसींग गोरामी नांवूच ताका किसींग गोरा हांवें तेवना किसींग गोरामी आसा पण ते किस करता पण ते दादले असले कारणान बायलांकूच करतात दादले बायलांक हेका दादल्यांक किस करिना आतां तो दादल्यान कितें ते फरक आसात म्हणजे जाल्यार ते कदाचित ताका करीत ताका हांव काय करूंक शकना पण म्हाजे कडेन ते फीश आसा हांव फर्स्ट टायम खरें आयकता म्हाज्या एक्वेरियमान तुका सांगलें न्हू आय एम युनीक मॅन हांव सगळ्यान वेगळें करपाची म्हाजी आयडिया आसता
आता म्हाजे जेन्ना तरुणपणान जास्त आसलेले हांव क्लबांनी बीन वावरतालो हांव व्हडलो नरकासूर करता 55 फुटाचो बीन नरकासूर करतालो की थीम म्हाजी अशें आसलेलें सगळ्या पेक्षा वेगळें आनी तेंच हांव हांगासर करता. म्हणजे एक्वेरियमान तूं येतकीर फक्त योगायोग असो आसूंक जाय हांव मेळोंक जायो. हांव मेळना जाल्यार म्हाजो स्टाफ आसा तो आज पासून ते करूंक शकलो. गेली 15 वर्सां हांव एक्वेरियम हें करता. एकूच 2 जाणां चलयो मेल्ल्यो त्यो सांगताले कितें बरी आसलेली ती पण तेंच्यानी मागीर सोडलें. पण तशें म्हाका अजून मनीस गावना कळ्ळें. पण ते आता तुम्हीच सांगता लोकांक? हांव आसा तेन्ना हांव सांगता नाजाल्यार लोक पळयता आनी वयता. एक्चुअली म्हाजे काय खूब मिस्टेक आसा. म्हाका मनीस मेळना लोकांक कोणाक काम करपाचें ना. म्हाजे कडेन असो आसलेलो एक गायड करता न्हू ताका टिप्सूच 800 रुपया मेळटाले. पण ताका मागीर कितें लालच जाता मागीर ते लोकां कडेन पयशे मागता तेन्ना मागीर हांव ताका चल म्हणटा तें करूंक दिता. हरशीं खंयचो असो ओनर जो आसता पळय तो सुशेगाद बसता. ना म्हाका हांव म्हाज्या हॉटेलान पासून जर गेलो आनी तूं थंय बसले आनी थंय बसपाक तूं टेबलाचेर जर प्लेटी आसा हांव वयता आनी काडून वयता. हांव केन्नाच हेजें करिना. हांव म्हाज्या पणजेच्या हॉटेलाचेर आनी ब्रँडाच्या हांव केन्नाच हेजेर कावंटराचेर बसना पयशे काडपाक. लोक आसता म्हाका पण आसूं तूं येयलो म्हाज्या वळखीचो म्हणजे तुज्या बरोबर बसून उलोवपाची म्हाका खूब उमेद. हांव सगळी वळख सांगता. म्हाजे कडेन बल्सान कितके पयशे आसा कितें हांवें सक्सेस केला सांगपाक काय ना. खूब जाण म्हाजे घरचीच फॅमिली म्हणटा तूं म्हणटा सगळ्या लोकांक सांगता. हांवें म्हणलें तुगेलें कितें घेवन गेला काय म्हणून. म्हाका उमेद दिसता कारण हांवें केला न्हू कोणाक नागोन करूं ना. म्हाका तेजो कांय दिसना. हांव तांकां कितें सांगता इतके सक्सेसफुल्ली केले हांवें प्रामाणीकपणान केले हांवें सक्सिडेड. म्हाका तितून कांय हें दिसना. घमंड ना. गमेंट न्हू पण त्या बद्दल कोणाक सांगलें तो खातलो बीन म्हणून म्हाका हें दिसना. म्हाज्या पेक्षा खूब लोकां कडेन पयशे बिशे आसता पण तो म्हणून लिपयता. लिपोवंक म्हाका काय ना. म्हाजे कडेन जेन्ना तूं भावा भशेन फ्रेंडा भशेन बरो उलयलो काय ना म्हाका सांगपाक काय वायट दिसना. चुकीचें करिना न्हू. इतकेच लोकांक सांगता मेहनत करा तुमकां कांयच गरज ना. देव वयर आसा. थोडो टायम लागात सक्सेसफूल जाता. सक्सेस हे खंयच सोंपना. बरेचशे म्हाजे मित्र आसा ते म्हणटा ना जिवाक त्रास जाता जाल्यार ते करचें पडटा. ते केल्या शिवाय तुका गावत ना आनी मागीर त्रास अशें समजून घेवच ना. आनी हांव स्वता कितें करता जास्तीन जास्त एम्प्लॉयमेंट दिता. म्हाका कोणी म्हाजे सोयरो आसा तांकां हांव हाडपाचो प्रयत्न करता म्हाज्या धंद्यात पण मागीर ते तरी गडबड करता आनी मागीर नाच जाता. कारण तो तांकां शिकोवन कितें वचपाचें ना. म्हाजे कडेन हांव म्हणटा म्हाजे सयरे धायरे म्हाजे वळखीचे लोक आसा तुमी येया. आतां फॉर एग्जाम्पल तूं गांवांत रावता सादारणशी 1-2 पंचायतीचे एक बाजार आसा एक सादारणसो. हांव आव्हान करता त्या भुरग्यांक तुमी म्हाजे कडेन धाडा. हांव तांकां 3 म्हयन्या भितर चायनीज डीश शिकयता. कांयच न्हू. चायनीज म्हणजे सादें काम. फकत कितें आसा चायनीज खपता कशें नेपाली स्टायलचे नॉर्थ इस्टाचो फेस जाल्यार तर खपता. गरज ना. म्हाजे कडेन बऱ्यापैकी कूक आसा. फक्त हेल्पर म्हणून रावा 3 म्हयन्या भितर आमी तुका कूक करता. ल्हानसो गाडो घेया गांवांत चलया. हांव तुका स्वता पयलीं फोंड्या एक चायना चौपाटी म्हणून हांवें चायनीज घेतलेलो 3.5 त्या टायमार म्हणजे 12 वर्सां पयलीं चायनीज रेस्टॉरंट 4,000-5,000 रुपया दिसाक कलेक्शन जातालें. 5,000 जर धरलो जाल्यार 1.5 लाख रुपया म्हयन्याक जालो. 50,000 जर खर्च जालो कूक आनी हे जाल्यार तुका 1 लाख रुपया फायदो आसलो. पण करपे मनशाक शिकपाचेंच ना करपाचेंय ना. तो फकत वेगळेच तरेन पयशे आसा म्हणून कशाय कशें इन्वेस्टमेंट करता तशें नासता. आनी दुसरें आसा ते हॉन्टेड हावस तुमचे. वॉन्टेड आसा 12D थिएटर आसा. 12D थिएटर मुद्दाम वॉन्टेड हावस आसात. 12D थिएटर जे आसा पळय ताचो थिमूच असो आसा तूं हे खुर्चेर बसला पिक्चर चालू जाता. पिक्चरान जो मुवमेंट जाता त्या प्रमाणे ही खुर्ची हालता. भितर पावस पडलो न्हू सिनान जाल्यार तुजेर पावस पडटा. बर्फ पडलो जाल्यार बर्फ वत्ती थंय न्हांवता तुजेर सोणीन तेन्ना उदक मारल्यार तुजेर उदक पडटा. मागीर उजो लागलो जाल्यार सायडीक उजो पेट्टा. अशें 12 डायमेन्शनाचे म्हाजे थिएटर आसा. ते मुद्दाम पळया. आनी हॉन्टेड हावसा बद्दल हॉन्टेड हावसा म्हणजे तुमी नॉर्मली कितें भूत ही कल्पना आसा ती आमी साकार करता हांगासर. तुमी रातची भुतां पळयता आमी दिसाची भुतां दाखयता. न्हू त्या शिवाय म्हाजे कडेन वचप आतां हें आसा ती बायल जी बसलेली आसा तेजेर थीम आसा. ती बायल जी आसा बसल्या पळय ते कपल हांव कोणाकूय विचारता तुमकां बरो फोटो काडपाचो आसा तुका फोटो आतां हे टायमपास म्हागेले आसता कारण तेणें तिकेट काडलेली आसता पयशे मेळिल्ले आसा हांव सुटलेलो आसता तरी पूण ताका आनी खूश करपा लागून ती बायल ती युरोपियन बसयल्या ते सायडीक कपल जर आसा जाल्यार ताका सांगता कितें तुमकां बेस्ट फोटो दिता आनी तो जर काळो आसात जाल्यार न्हू ताका यंग मारूंक लायता आनी ते बायलेक सांगता तूं फोटो मार म्हणून पण तिका कितें सांगता
फोटो ब्लॅक अँड व्हाईट येतलो हा म्हणून ती म्हणटा ब्लॅक अँड व्हाईट कसो येतलो आपूण कलर मारता हांव म्हणल्यार मार हांव दाखयता तुका कलर मागीर ती फोटो मारता आनी आपलो कलर हांवें म्हणल्यार दाखोव नाका मागीर तेजे घोवाक दाखयता हो ब्लॅक आनी व्हाईट ब्लॅक अँड व्हाईट फोटो येयला म्हणून मागीर ती आसता त्या नंतर मागीर करता तिका ते बायलेक यंग मारून फोटो जाले आनी ते बायलेक सायडीक बसयता आनी घरवाली बारवाली फोटो दाखयता मागीर खूश जाता परत मागीर कितें करता ते दादल्याक सांगता तूं ते बायलेक घट धर आनी बायलेक कितें सांगता मागीर लूट गई असो एक्शन कर तो एक्शन दाखयता मागीर त्या नंतर मागीर ते बायलेक घट धरतकीर ते बायलेक तो स्टॅच्यू आसा ताका घट धरतकीर ते बायलेक सांगता तूं उबी राव आनी हेणें अशें घट धरल्या नंतर ती बायल तेजे कानाक धरता आनी दुसरो आदर रागान पळयता मागीर तिसरो म्हाजो आसा तो ती दादलो ताका हें करता बायल ताका दांडो घेवन मारता आनी तो तिका पांया पडटा चूक जाली असले 3 वेगवेगळे आसा तेजे व्यतिरिक्त म्हाजे कडेन थंय आतां एक भुरगो आतां मातशें बंद आसा ते म्हाजे एक दादलो आसा त्या दादल्याच्या खांद्यार एक भुरगो आसता तो भुरगो नागडो आसता तूं जेन्ना क्रॉस जातली तुजेर मुत्ता तो आतां आतां काडला तो पण तो आतां म्हणजे तेजे टॅक्निकल मातशी प्रॉब्लेम म्हणजे असले फन वेगळे वेगळे विचार आतां तूं जर म्हटलं न्हू हे खंयतल्यान विचार येता हांव जेन्ना थायलंड येयल्लो न्हू गेल्लो तर थायलंडाक जेन्ना सगळे तुवें ते कसले ते हे आसा एक वाघ सगळे हे आसा थीम आसता थंय तर एक बायलेच्या हितून जो स्तन आसा पळय तितून फुडल्यान तूं रावलो काय तर अशें उदक येता आतां थायलंडाक ते आपले स्तन ताका ओपनली दाखोवंक तांकां परवडटा आमकां परवडना न्हू त्या खातीर हांवें कितें केलें तीच आयडिया घेतली खांदार भुरगो थेयलो आनी असो तो भुरगो घेवन आसा आनी तो तूं क्रॉस जाल्या केन्ना काय सेन्सरा वयल्यान चूक करून तुजेर मुत्ता तो म्हणजे तो एक एन्जॉयमेंट जाता म्हणजे असले नाटकां हांव खूब करता आतां हीच म्हाजी स्क्रिनूच पळया ही स्क्रीन पळयल्या नंतर तुमकां कितें दिसलें हांगा खूब इन्वेस्टमेंट केला काय म्हणून आनी खूब इन्वेस्टमेंट करूना मेन 4 तेजे फीश आसा आनी ते कोरल आसा तो लॉबस्टर आसा लायन फीश 5 फीश आसा आनी ऑक्टोपस आसा स्टिंगरे आसा आनी पफर फीश आसा बाकी बारीक बारीक फिशा ते हाडलेली आसा पण तितून ते सगळे भरपाची आयडिया जी आसा ती हांवें घेतली कारण ताका फाटल्यान बॅकग्रावंड दिलो वयर रॅबीस घेतले हितून थोड्या नुस्तें बीन सगळे हांवें फायबरचे करूना पण फायबरचे हे थ्रेडीन केला आनी ते बरें दिसता पळोवपाक हेजेर लोक भरपूर फोटो घालता पळोवपाक इवन खूब जाणांनी शुटींग घेतलें हांगा मराठी फिल्माची घेता तामिलाची शुटींग घेतले डान्स बीन करता आसतना तशी घेता भरपूर जाणांनी घेतले तुमकां आतां सेट जाता म्हणल्यार एज कितें आशिल्ली सेट जाले तेन्ना ना ना हांव पळय हांव कसो आसा तुका सांगला पयलींच पळय हांव कट्टर बीजेपीचो मनीस हांवें म्हाज्या धंद्याक कितें हे जाता पर्यंत तो हें करूं ना 19व्या वर्सा पंचायतीन हे जाला पंच जाला म्हाज्या बरोबर श्रीपाद नायकूय बरोबर आसलेले दोगांयनी आमी पंच सुरवातीक केला 19व्या जशें हांवें म्हाजी कॉलेज सोडली त्या दुसरे दिसाच्यान हांवें म्हाजें म्हणजे तशें पळोवंक जाल्यार हांव 8वी 9वी आसतनाच धंद्यान आसलेलो फक्त इंडिपेंडंटली हांवें केन्ना म्हाजी कॉलेज सोंपल्या नंतर म्हणजे 12वी जाल्या नंतर कॉलेज आनी नाका म्हणपाक हांवें धंद्याची वाट सोडली आनी धंदो करता आसतना अशें करूं ना की थंय दीसभर बसपाचो म्हाका तुका एक सांगता हांवें उसगांव एक हार्डवेअरचें दुकान घेतलेलें हांव केन्नाच एक दीस बसना हांव मॅनेजमेंटाचेर चलयता तातूंत कितें आसा सादारण लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटा कळ्ळें एम्प्लॉयमेंट मेळटा आनी मागीर कितें आसा तेणें चुकीची गजाल केल्यार तो घरा वयता पण म्हाजे वयल्यान खूब जाणांनी हे आसा म्हाजे कडेन हांगासर तो वेर्णाचे एक कॉन्ट्रॅक्टर ताणें म्हाजे कडेन भरपूर पयशे घाल्ले आनी आपणें स्वता केले म्हाका ताणें स्वता केल्ल्याचें वायट दिसना पण म्हाजे कडेन आसतना ताणें पयशे घातले पळय ते सामकें वायट दिसता ताणें करचें फकत चुकीचें काय कितें केलें ताणें जे कंपनीन हांव कॉन्ट्रॅक्टर आसा न्हू तेच कंपनीन आपूण कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक लागलो हांव जे म्हाज्या हितून सुपरवायझर ज्या जाग्यार आसलेलो पळय तो सुपरवायझर आनी तोवूय कॉन्ट्रॅक्टर म्हाजो अशा तरेच्यो ज्यो गजाली केल्यो त्यो म्हाका पटोना धंदो म्हाजे कडल्यान शिकचो आनी ताणें करचो पण म्हाजे कडेन न्हू कोणाय कडेन केलो जाल्यार ज्या मनशा कडेन शिकला न्हू तेजे कडेन कॉम्पिटिशन करप न्हू तें रॉंग म्हाका केन्नाच आमदार जावपाचें सपना पडोना हांव एकदांच इलेक्शनाक रावला तो पण जिखपाक न्हू थंय जो सुदीन ढवळीकर आसा ताणें आमचे कडेन युती तोडलेली पूण ताका विरोध करपाक लागून हांव रावला पण खूब जाणां तकल्यान तूं इलेक्शनाक तुवें बरोबर फायट हांवें फायट कसली मारतलो हांव रावल्लोच मुळान इलेक्शन हें करपाक ताका विरोध करपाक कारण म्हाज्या शिवाय जर पर्रीकाराक एक गजाल खबर आसलेली हांव कट्टर बीजेपी आनी हांव इकडे तिकडे बदलतो ना म्हणून म्हाका तिकेट दिल्ली कितें जिखपाक न्हू ताका विरोध करपाक आनी हांव तेंच काम केलां हांव हल्लाकूड हांव इलेक्शनाक घाल हांव हरोना जिखोवंकूच रावना जाल्यार हरपाचो प्रश्नूच येयना न्हू अशें तरेन म्हाजी राजकीय कारकिर्द आनी अभिमान दिसता
जे आमी 35 वर्सां काम पळय केल्ले ते आयज वायडली. आयज कुंभमेळा हे BJP आसा म्हणून जाला. आयज बरेचशे हिंदूंक खबरूच नासलो आपूण हिंदू आसा म्हणून. आज ताका अभिमान दिसता आपूण हिंदू आसल्याचो. लोक जागे जाल्ले आसा. म्हाका त्या लागून चड BJPचो अभिमान जर आसा जाल्यार कितें आसा, खंयचोय धर्म आसूं ताणें प्रत्येकान आपलो धर्म आपलो पाळचोच. पण दुसऱ्या धर्माक गाळी धरून ह्या हिंदुस्थानान जो मूळ धर्म आसा ताका विरोध करप हें म्हाका पटना. तुम्ही तुमच्या लायफान खूप कितें पळयलां, खूप कितें एक्सपिरियन्स केला आनी आतां तुमी ह्या पोजिशनाचेर आसात. सो आतांच्या जनरेशनाक तुमी कितें एडवायस करतले? बरो प्रश्न विचारलो आनी खरेंच हो योग्य. म्हाज्या सारकेल्या एक्सपिरियन्स घेतल्या मनशान लोकांक सांगपाची गरज आसा. हांव सांगता, ह्या ज्या देवान तुमकां जल्माक घातला त्या जल्माक घालता आसतना देवान तुजो सगळो विचार केला. पण देवान विचार केला आनी देव तुजो पोट भरतलो म्हटल्यार जाल्यार तूं शेणलो. तुवें कांय करपाचें ना. हांव प्रत्येकाक सांगता, जेन्ना तूं तुजें शिक्षण जालें सर भायर, तूं केन्नाच पळोवं नाका आपणे ITN प्लंबर केला, आपणे इंजिनियरींग केला, आपणे कितें केलां. काल पासून म्हाजो भावालो चेडो IIT केल्या. ताका सांगलें हांवें कितें, तूं काम कर पण तुजें विजन थंय. आपूण एक कंपनी काडटलो ITची, तें विजन थंय. आतां काम कर. हीच गजाल सगळ्यांक सांगू. उदाहरण तुमकां सांगलां न्हू, चायनीज गाडो हांव शिकयता म्हणून. सगळें कितें आसा, माल्याचो धंदो केलो म्हणून माल्याच्या जातीनूच करूंक जाय असो ना. सोनाराचो तूं बंगालाक वचोन जर एक 4 दुकानांनी काम केलें म्हणजे थंय कोणाकूय शिकयता बंगालाक. थंय जर सोन्याचे हे आसा कला शिकलो जाल्यार तुवें गांवान पासून घातलें जाल्यार 4 लोकांची फटींगपणां करूं ना. विश्वासान काम केल्यार 4 लोक तुका गिरायकूय दिवंक शकता. सगळे मागीर हितून टाटाचे ज्वेलरी आनी वामन हरी पेटे हेंचे कडेन वचपाचें ना. पोट भरपाक आसा. कितकेय जरी कॉम्पिटिशन आसलें, तूं जर म्हाजो एक फ्रेंड टेलर आसा, त्याने घरूय बांदलें, फ्लॅटूय घेतलो, गाडीय घेतली आनी 2 भुरग्यांक वाडोवन आतां ते भुरगे शिकता. कितें केलें हाणें? टेलरींग शिकलो. टेलरींग आनी टेलर म्हटल्यार ते पोटा पुरतो प्रश्न सुट्टा म्हणटा. पण बाबा हांव म्हाजे कडेन टेलर करपाची तेका सगळी तेजी एडवर्टायज करपाची हांवें काम केलां. ह्या जगान देवान सगळें तुका वाडून थेयल्लें आसा. फकत तुवें खंयतल्यान कशें काडपाचें पळय तें पळोवपाचें. हांव एक नुस्तेकार मनीस, हांव नुस्तें विकपी मनीस. म्हाका केन्नाच भंय येल्लो दिसना की हांवें नुस्तें विकलां म्हणून सांगपाक, नुस्त्याचो धंदो केलो म्हणून विकपाक. म्हाजो आतां भावाचो आतां धंदो आसा. शिकवण घेवपा जाल्यार तुमी दुर्बाट येया. गणपती देवूळ आनी चर्च आसा त्या फुडल्यान नुस्त्याचो बिजनेस आसा. एक भावालो चेडो इंजिनियर आसा PWDंत आनी एक आसा एडवोकेट आसा. सकाळ फुडें ते थंय नुस्त्या कडेन रावतले. तेजो टायम 9:30 जाले म्हणटकीर सकाळीं गिरायक केल्या नंतर ते मानायक दितले, परत वयतले कामाक वयतले आनी आपलो सगळो धंदो करून घेतलो. शिकला म्हणून तो धंदो करपाचो ना असो समजो नाका. हांव तुका अजुनूय सांगता, तो PWDन एकटो म्हाजो भावालो चेडो आसा पळय, तो इंजिनियर जरी आसलो न्हू जाल्यार तो त्या पगारा पेक्षा हांगासर तेगेली मिळकत ते चोरून वचोंक वचो नाका. इंजिनियरी जालो म्हणटकीर बिलां वाडोवन पयशे करूंक वचो नाका. अशाय तरेचो धंदो करूं येता. ताका कोण बंधन नासता. आनी चड करून खंयचोच धंदो खंयचोच हे करता वचो नाका. हांव सांगता भुरग्यांक, सगळे नोकऱ्यो सोदूंक गव्हर्मेंटाचे वचना, कांय जायना. बापायन जर घर बांदलेलें ना आनी गव्हर्मेंट जॉब केलो, तूं तें घरूय बांदूंक शकचो ना. बापायलें घर आसून जर तुवें नोकरी केलो जाल्यार तूं बायले भुरग्याक कितें खावोंक दिवंक शकतलो. आतां तूं गाडी घेवन वचो नाका. हांव म्हणिना सगळ्यांक तशी तकली आसता अशें म्हणिना. जेका गावता तेणें नोकरी करा. ती नोकरी गावना म्हणून ते नोकरे फाटल्यान 10 वर्सां रावूं नाका. वचा बाज्जेचो ट्रेडींग करा. आतां आमी हांगा सगळें तुमचें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आमकां. आतां आमी भितर वचून प्रॅक्टिकली पळोवया जी तुमी नुस्तीं सांगल्यात ती आमी पळोवया वचून. हेजी सायन्स आसा तुजी वेगळी तरी आसा. आतां हे सगळें हितून तुका दिसता कितें ऑक्सिजन घेतल्यार नुस्तें जगता. हो फॅन दिसता तुका? हय. हो फॅन कितें काम करता की हांगासर कितें ते जेवलो उश्टे उरले ते सर्कुलेट करता आनी ते हितून फिल्टरान वयता. कळ्ळें? तो संडास केलो तो उठ्ठा आनी वयता. आतां हे नुस्तें तुवें पळयलें न्हू, ह्या नुस्त्यान तुवें हे फायंडींग निमो पिक्चर पळयला? हय. ते निमो आनी सकयल जी फीश आसा हे आसा पळय फुलां कशी आसा इज अ फीश. अन्य जीव पळय म्हणटा. आतां जमनीचेर मनीस रावता, मनशा शिवाय गाय रावता, सोरोप रावता, उंदीर रावता. नुस्तीं टच मी नॉट. हेका टच केलो जाल्यार तो भितर वयता. आनी हो सी एनिमल. हे आतां येदे व्हडले आसा न्हू, हो तो ल्हान दिसता वायट पळय.
हय हय मागीर ल्हान जातलो मागीर व्हडलो जातलो मागीर ल्हान जातलो खंयचो हो तो वायट दिसता पळय तो ओके सायडीक आनी हे पळय आसा न्हू अशें भायर सरला न्हू फूल कशें हय, हय. थंय मातसो टच केलो काय लजेचें झाड आसता पळय थंय भितर वयता हेजी स्टोरी सांगलेली हांवें तुका की हो जल्माक येता आसतना सगळे दादले येता वो हय. वो कळ्ळें क्लावन फिश आसा तितके कळ्ळें आनी तो जल्माक येता आसतना दादलो येता बायलां एकूय जायना पण मागीर ताका देवान असो आशिर्वाद दिला दे कॅन डिसायड टू चेंज देयर सेक्स तो विचार करून आपलो सेक्स बदलूंक मागता तेन्ना तो ऑटोमॅटीक बदलता आनी एकदां बदललो म्हणल्यार परत मेल जावंक गावना हो लॉबस्टर आसा पळय हो लॉबस्टराक आमचे भाशेन शिवण म्हणटा हो लॉबस्टराची स्टोरी अशी आसा की ताका 10 पांय आसता ताका एंटिना आसा हें आसा ते टेलिस्कोपीक तेजे हें आसा दोळे आसा आतां हेजी स्पेशलिटी कितें आसा हो लॉबस्टर आसा पळय तो ग्रो जाता आसतना तो शेलाक ताका आसता पळय ते हाड आसता न्हू तो शेल सोडटा व्हडलो जावपाचो जाता आनी 3 म्हयन्यांनी तो ग्रो जाता 3 म्हयन्यांनी तो आपले शेल सोडटा आनी शेल सोडल्या नंतर तो मेंगो म्हणटा आमी ताका सॉफ्ट जाता मेंगे कुल्ली जाता लॉबस्टर जाता आनी मागीर 1.5 वरांनी ताका शेल येता तयार जाता आनी हेजी आनी एक तर कितें तर स्पेशलिटी आसा हो एका टायमार भुरगीं कितके म्हणजे आनी एग्स कितके दिता 5 to 25 मिलियन्स एट ए टायम आतां खूब जाणांक प्रश्न आसता कितें की इतके जाता जाल्यार समुद्र भरोन उठोवंक जाय आसलो पण तशें ना तें हेंच्या खातीर देवान हे शेती बाती फ्रूट गार्डन केल्लें ना कळ्ळें आनी तेंच्यान रिलेशनूय ना म्हणजे काका काकी चाचा चाची ना व्हडले फीश जेन्ना भूक लागता तेन्ना धाकटे फीश खावप हें तेजें सर्वायवल आसा नाल्यार 1000 वर्सां कोटी वर्सां पयलीं हें ना जातलें पूण तेंचे मदीं मागीर झगडी बी जाता भूक लागल्यार तरी येता नाल्यार केन्नाच जायना हां जेन्ना तो पळय शेल सोडटा न्हू तेन्ना ताका आमी सेपरेट काडून थेयता नाल्यार ताका ते खाता शेल सोडटा म्हणजे हे आतां जसो सुरोप आपली कास सोडटा ना तसोच हो आतां पळय आसा तो शेल सोडटा हो मदल्या हितून पळय वायट दिसता पळय तितून बॉडी भायर काडटा तो आनी हे शेल पडलेले आसा आमचे तशें हॉस्पिटलूय आसा भितर हॉस्पिटल 6 बेडेड हॉस्पिटल आनी मागीर तितून भितर डॉक्टर्स बी डॉक्टर ना आमकां आमीच दोतोर तेजे हे ईल फीश आसा पळय हे सर्पा भशेन दिसता ईल फीश आसा सर्पा भशेन म्हणजे सोरोप न्हू हे ईल फीश हितून हो मोरे ईल तो कॉमन ईल अशे वेगळे आसा हितून खूब वरायटी आसा आतां हांव आतां लक्षद्वीप साकून आनी म्हाजें नुस्तें येवपा आसा तितून येता आनी हेजे जॉस जे आसा पळय ते डबल आसता एक भायल्यान दिसता तो जॉस आनी एक भितर आसा भायल्या जॉसान तो घट धरता आनी भितरल्या हितून चावता चावपाचे वेगळे आनी दिसपाचे वेगळे अशें हें आसा ओके आतां ते अशें जाता ते हय ते हालता ते पळय तोंड तेजें आतां हे धाकटे फीश आसा पळय ते डॉक्टर फीश हांकां थंडी जोर येयला आनी तो सांबाळटा इवन तो तेज्या पोटान वयता आनी भायर सरता आनी तेंचे कलरूय वेगळे दिसता न्ही सगळ्याचे कलर वेगळे डिजायन वेगळे तरी आतां कमी आसा आनी घेतले आनी हितून एक इलेक्ट्रिकल लील आसा ताका हात लायलो आनी तुका करंट मारता आतां हे स्टार फीश पळया आतां हितून स्टार फिंगर स्टार फीश आसा फिंगर स्टार फिशान 2 कलर आसा हो ऑरेंज आसा आनी तो ब्लू आसा कॉर्नराक कळ्ळें मागीर हे रेड स्टार फीश आसा हे टेंटेकल स्टार फीश आसा आनी ऑर्नामेंटल एक स्टार फीश आसा एक ऑर्नामेंटल तो पळय ऑर्नामेंटल तो स्टार फीश हो तो वयर आसा उबो आसा तो आसा मागीर ब्लॅक स्टार फीश आसा व्हायट स्टार फीश अशे वेगळे वेगळे आसा हांकां फाटल्यान बॉडीक टेंटेकल्स आसा पळय हांगा हे टेंटेकल्स दिसता ना आमी ग्लासाक चिपकोवंक घालता पळय ते तशे तेज्या सपोर्टान ते येता म्हणजे फूल बॉडीन तेजे हांगासर टेंटेकल आसता त्या सपोर्टान ते चलता एक तर वॉलाचेर चलतले नाल्यार फ्लोराचेर चलता ते स्विम करिना ओके स्विम करना सो हेजेरूच हय आतां फॉर एग्जाम्पल ते आतां फिंगर स्टार फीश आसा ते वयर साकून सकयल पडले आनी एक फिंगर ते तुटले ते रिजनरेट जाता जशें आमचे लिवर हे जिगजॅग फीश आसा हेजी बॉडी कलर डिजायन पळय जिगजॅग आमी नांव थेयलें एक्चुअली तेजें कितें नांव आसा तें अजुनूय गावना ते आमी कोकरा येता न्हू त्या फिशान येता ती पण हेका बॉडी कलर बरें आसता हे स्टिंगरे हेका आमचे भाशेन तेका वागोळे म्हणटा हेजे शेपडेर येता पळय कांटो दिसता तुका मदीं हो चुकोन तुका जर लागलो जाल्यार तुका हॉस्पिटलान वचपाची गरज ना डायरेक्ट वयर फूल एंड फूल डायरेक्ट चंद्रार हो दिसता पळय तो कूस दिसता पळय हे नुस्तें खाता पण जेन्ना तूं हे नुस्तें हे करता नुस्तेकार धरता न्हू तेन्ना तो कांटो विश आसता हे विश आसा न्हू स्टीव एवन जो मेला डिस्कवरी चॅनलाचेर तो कांटो लागून मेला न्हू
खूप सांबाळचे पडटले. ना हे सांबाळचे म्हणजे तुका नुस्त्याकार सांबाळटा तो कितें करता शेपडी कापता आनी तो बाजारांत धाडटा न्हू. हो तुका फातर दिसता हो फातर न्हू. हे नुस्तें दीस इज अ लिव्हिंग थिंग. नुस्तें म्हणपाचा कितें म्हणपाचें तूं ठरय. पण हो 10 वर्सांनी 1.5 इंच वाडटा. अंदमान निकोबार आयलँड जे जाला पळय त्या ह्या स्टोनाचे हितून जाला. आतां हो उदकान आसा ताका ऑक्सिजन आसा हेका जेवण दिता आमी. हो जर तूं काडून हांगासर भायर थेयलो 10 दिसां भितर तांबडो जातलो मरतलो. पण हो जिवीत आसा आतां. म्हणजे उदकान रावपी. उदकान रावपी पण केदो हाडिल्लो तर तो हाडटलो. हो म्हाजो 4.5 वर्सांनी 1.5 इंच वाडला. हरशीं 10 वर्सांनी वाडटा. कारण ताका हांव फिडींग जास्त घालता. जेवण जें जाय न्हू तें मायक्रोस्कोपीक आसता तें दिसाना तुका जेवण. ते हें आसता न्हू नाचणें आसता पळय तशें नाचणें येता. म्हणजे हें येता ते ऑक्सिजन घालून 3 दिसांनी थेयले काय ना खाऱ्या उदकान ऑक्सिजन लायले काय ना ते फुट्टा आनी तितून जीव तयार जाता. ते ग्लासान घेवपाचे आनी ते ग्लासांतून ओतपाचे. तर तुकाय दिसना म्हाकाय दिसना ते ताका दिसता. त्या प्रमाणे तो ते त्या जाग्यार येता तेन्ना खावप आसता. हे सोल्जर फीश म्हणजे एक्टीव खूब आसता भोंवात आसता नाचात आसता दिसभर. आतां हे शार्क मोरी म्हणटा पळय ते. आतां हे मोरीन आमी कितें शिकयता लोकांक हांगा सायडीक गिल्स आसा पळय ते स्वासोस्वास करता. स्वासोस्वास करता. म्हणजे एसीची हे कशें. हय स्वासोस्वास करता पळय आमी आयकल्लें आसता की ते गिल्सांनी आपले स्वास करता आमी. हांगा तो पळयता न्हू भुरगो. आनी हेका पोट जे पळय आसा हांगासर आसा पळय आतां फॉर एग्जाम्पल तेका प्रेग्नेंट आसा एक तितून. आसा. हय तो आसा दिसता तो. फिमेल आसा तो एक आसा. कशें कळटा मेल आनी फिमेल. ते हांगा पोट अशें पोट आसा येता. हे पोट तेजें. पोट हांगा आसना सकयल आसना. गळ्या कडेन थंयसरूच आसता. वय वय वय. ते पोट. आतां येता तेका आजून येना. म्हणजे ही प्रेग्नेंट आतां. हय प्रेग्नेंट आसा. हे 3 म्हयन्याचे आसात तो 6 म्हयन्याचो आसा थंयसर. व्हडले तेजें पोट खूब मोटें आसा. दिसता पोट. हय पण तो आतां बसला न्हू. हे ट्रिगर फीश. आतां हे ट्रिगर पळय येता कितके वरायटी येता हितून कलर आसता. हे आतां ब्लू ट्रिगर आसा. हे दात पळय दाखयता बारीक. हय हय. रेड टीथ आसा रेड टीथ आसा. आनी तेजे पळय विंग्स आसा पळय पेपर कसो. कळ्ळें. आनी तो एकदां असो तुका हात धरलो आनी हात तेणें तुका पळयलो हात जसो हात तूं घडयता तसो फॉलो करता तुका. हय पण ताणें पळोवंक जाय एकदां येयलो एकदां ताणें पळोवंक जाय तुका. हितून डिजायन खूब आसता ऑर्नामेंटल म्हणजे ते लक्षद्विपाक बीन बरें गावता. कोरल ज्या जाग्यार आसा न्हू तितून जास्त गावता. ह्यो क्रॅब समुद्री कुल्ल्यो आसा हाका पिसोळी अशें म्हणटा आमच्या कोंकणी भाशेन. हांगा ते स्टिंगरे आसा आनी हेज्या शिवाय हितून गिटार फीश आसा. गिटार मध्ये तेच टायप न्ही सिमिलर. हे सेम ते हो गिटार फीश आसा पळय हितून कॉम्बिनेशन ऑफ 2 फिशीस. फुडलो आसा भाग आसा तो स्टिंगरे फाटलो आसा तो शार्क. हांगा पळय फुडलो स्टिंगरे फाटलो शार्क. हे आरापामा. हे फ्रेश वॉटराचे सगळे आतां हांगासरलें खारें उदक सोंपलें. हे सगळे फ्रेश वॉटर. आतां हेजो कशें आसा हो जगांतले सगळ्यान व्हडलें फीश हे जाता. आतां हे ल्हान आसा थोड्या तेंपान वाडटलें तें 2-4 वर्सांनी वाडटलें. केदें जाता तें. आतां तुका फुडें पळोवंक आसा. आनी हो एलिगेटर गार फीश. ही एकाची किंमत 4.5 लाख रुपया. आतां पयशे कित्याक लागून तर म्हणशी जाल्यार हो फिशाक 150 रुपयाचें जितें नुस्तें जाय पडटा. फॉर एग्जाम्पल गोल्ड फीश आसता पळय तसले 3 ताका दिसाक जाय 150 रुपया जाता. तांकां खावोवपा बट मागीर ते केन्ना खावयतात. सकाळीं तांचे 2 टायमाक 2 टायम खावयता. हे पिराना पार्ट 1, 2, 3, 4 4 पिक्चर आसा. तुका जर हितून भितर घातले 1.5 वरा भितर तो स्केलेटन जातलो. मांस खातले हाडां खायना. तो एक आमी स्केलेटन थेयल्लो मुद्दाम सकयल. म्हणजे हे जे परिणाम हो म्हणून सद्या ना तो घाण जालो तो. हो लक्की फीश. अरवाना लक्की फीश. आतां हे पणजे बीन करतलो पळय 12 तरेचे फीश आसा पळय ते येतले. आतां हो लक्की फीश म्हणजे कितें वास्तुशास्त्रा प्रमाणे चायनीज वास्तुशास्त्र पळय त्या प्रमाणे हो लक येता. कसो तुज्या घरान नॉर्थ इस्टाक जर लायलो तुका घरा कडेन लक येता. म्हणजे कितें तुज्या घरान माय सुनेची झगडी आसा घोव बायलेची झगडी आसा हेल्थ प्रॉब्लेम फायनान्शियल प्रॉब्लेम सगळें सुट्टा. पण नॉर्थ इस्टाक तुवें जर लायलो आनी तूं खंय भोंवंक गेलें आनी थंयसर तर तुका एक्सिडेंटान मरपाचें आसा जाल्यार हो आपूण मरोन घेता पण तुका मरोंक ना. ती सांगता सगोर आमी हांगा भितर वचून फोटो काडूंक गावता. चल भितर. असो हात गुवळे ती नुस्तीं नाचतली. वयल्यान सकयल येतात. ते शंख पळयला वाजयत ते.
हांगा हांगा हेका जीव असा जीव आसा जोपर्यंत हो जीव आसा तोपर्यंत हो हाडटलो दाखव. हो भितरलो जीव मेलो काय तर हातीन धरपा काय ना हेतून जीव असा सर कितें तो वाडटलो वदर तो सोडूत कर डायरेक्ट सोडपाचो सोड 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 काय ना काय ना हो जीव आसा तोपर्यंत हो वाडटलो म्हणल्यार व्हडलो जाता व्हडलो सायझीन 18 इंच पर्यंत वाडटलो 18 ते 22 ते व्हडलो वाडना असो हात कर असो हात कर रा असो फुडें काड मुवमेंट करता हय ही हाची तुझं रक पळय पळय मुवमेंट जाता हे जगार खंयतरूच करूंक गावना हे आतां कशें सोडप भितर सोड हात परतो कर पळय पळटा पळय कसो पळय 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 लॉबस्टर आता हो तुझ्या नातीन असो काडून फोटो काडूंक गावता पळय पूण घास मारना तो खंय काय म्हणल्यार हो तुमी ट्रेन केला तो हो ट्रेन केलो तो आता हो असो लोकांक आतां भुरगे बीन येयले ना असो भुरगे आयल्यार कितें वता वचून दाखयता न्ही तुका चलता तो हे जाल्यार सी अर्चिन पळया एक आयटम हो जालो लॉबस्टर सी अर्चिन आसा हे आसा आतां सी कुकुंबर आनी ईल फीश दिता तुका सिकू कुंबर दाखय हे पळय आतां पयलीं हे पळय आतां हात घास फुडें. मारता ते ना ना घास ना दाखय धरू हातीन अशें धरू धरू अशें तूं ते म्हाज्या हातीन पिसडटा तूं धरू कशें कशें दोनूय हातीन फुडें फुडल्यान धर तसो गेले गेले हात धर भितर धर ते जाल्यार आतां सी कुकुंबर पळय असो हात कर तो असो स्ट्रेट कर कितें करतले हो आतां बारीक जातलो स्ट्रेट धर हा मुतलो मुतलो ना ना उदक सोडटा तो आतां मूव जाता हय आतां बॉल जातलो तसो आतां तो सॉफ्ट जाला आनी उदक सोडटलो ना उदक सोड ना आतां वोवय हातीन धरूंक गावता तुका असो हात हात भितर घाल पडलो जाल्यार भितर पडोवची हात तुका हे आसा तो ओके ओके वयल्यान धरपाची गरज ना तो बॅलन्स पळय आतां पळय ते कशे आवाज करता ते पळय रावा खावपा खातीर हे म्हजे इतले लांब आसतले हय तुज्या पेक्षा व्हडले आसा ते कितले कळना ते 5-5.5 फूट आसा एक किसींग कोर आमी हांवें सांगलेलें तुका ते किसींग कोर आमी हे मनशाक किस करता अशे बुके आसात जाल्यार ते चड करता बुके जाल्यार म्हणजे एक्चुअली ते किसींग बीन तुका करिना खावपा येता खावपा येता म्हणजे ते कितें घालप तशें तिवूय एकदां तूं फुड्यान गेलें काय ना सगळीं लायनीन येतात खंयची ती ती आतां ती म्हाज्या फुडल्यान मनशाक खावपी ना ना मनशाक न्हू तेका फिडींग करता म्हणून कळटा फुड्यान येयलो म्हणटा ते फिडींग करता बट अशें हरशी मनशाक खावपी ती ना ना अशी आमी आतां वचून मनीस साफ करता भितर वता ती आसतना हय ती आसता काय करना खावपा काय पण कारवार म्हाजो एक्वेरियम आसलेलो ते एकट्याची बोटांच काडलेली म्हणजे सगळी बट काडनासली तुमकां केन्ना तशें जालें कितें ना आमकां केन्ना ना बूक ताका जेवण बीन जाय पडटा थंय तर दिलें ना जाल्यार करता ते नुस्तें पळयतकीर लोकांक आपलें जालें म्हणटा बेस्ट जालें म्हणटा कारण ते अशे आवाज करता येदे व्हडले नुस्तें पळोवपाक हे 2 मेली म्हाजी 2 आसले जे एकादी 5 कॉस्ट आशिल्ली हय एकादो कॉस्ट हे 16 लाख रुपया
16 लाख हेजो एकाचो. आणि तुम्ही हे विकते घेतला ना हांवें 4 4.5 फुटाचो आसलेलो पळय तेन्ना नो 4 अडेच फुटाचो सुमार हाडलेले. पण तेन्ना विकते हाडू ना विकती जाल्ले. आतां म्हजे कडेन आसा एक कलेक्शन आनी एक 10 एक आसा आसली म्हजे कडेन. खंय आसात ती केरला आसा, बॉम्बे आसा. थंय थंय म्हाजो हे आसा न्हू आमी तांकां पयशे दिता. हें म्हाजें नुस्तें तेणें पोसपाचें मागीर तें व्हडल्या तेजें जाय तेन्ना हांव व्हरता कलेक्शन. ओके ताका एडवान्स दिले म्हणटकीर तो ताका हें करता. नुस्ती कसली ही नुस्ती कसली ही आमचे बाळान गावता तीच नुस्ती. तुझे डॅड स्कीन आहा ती खाता न्ही. वॉट इफ डेड स्किन ना जाल्यार पायाक तुका मसाज दिता न्हू. सर्क्युलेशन येतातच ती पायाक हय येतात पाय 100%. घातलो काय सगळी सगळी येता 100% आसता येता. एक खंय चुकोन उरलें जाल्यार मज्जा येता. बायोलॉजिकल सगळे सिस्टम सायन्स वापरून सगळे टँक अशें सगळे फाटल्यान गेले जाल्यार तुका सगळे टँकूच मेळटले. तरी थोडी मशिनरी हे ना तेज्यो अशेंच येता मागीर नुस्तें. ओके अशें पॅकिंगान नुस्तें जें तें येता म्हाका. हा हे बायोलॉजिकल बॉल. वेगवेगळे आसा आणि त्यांका त्यांचा त्यांका सगळ्यांचा आवाज येतो. शंका आहा तो सगळ्या आवाज. फक्त तुका प्रॅक्टीस जाय तेका. आनी तो असो फूक मारपा न्हू असो करपा. फक्त तुका प्रॅक्टीस करचें. 2 दिसांनी तूं तेणें वाजयलें तशें वाजोवंक शकता. म्हाका टायम ना अजुनूय तो शिकपाक. 15 वर्सां जालो. आनी हे अशें बारकी शिपी आसा पळय तेजे वेगवेगळे ऑर्नामेंट करता. I am your host, your ghost host. चल बरे चल चला. काबार चल पुढे चल. ऍक्च्युअली हो ब्रिज हालतालो तो बंद केला. लोक पडपा लागले. चल पुढे चल. सगळ्यात बेस्ट हो आता येतलो तो. आणि हा फुडें वयतलो तो. सगळ्यात बेस्ट. चल चल फुडें चल. सो थँक्यू सो मच तुम्ही म्हाका तुमचो इतलो किमती टायम दिलो आणि दुसरें म्हणल्यार इतले बरे एक्सपिरियन्स करपा मेळ्ळे सगळे. एक्वेरियम, रोलर कोस्टर रायड, मागीर 12D न्ही ते 12D आनी हॉन्टेड हाऊस. 12 पाहिजे अशी पिक्चर आसा पण रोलर कोस्टर इफेक्टिव्ह बरो. जगा नवीन येयल्या ताका रोलर कोस्टर खरेंच बशिल्ल्या भशेन दिसता. 100% फिलिंग आसा सेम आसा.